next level आमी वेताव. After that comes when you mature is groaning and roaring. आमी केदाळा तशें जावन आमी बळादीक जाताव त्या जिबेच्या भाशेने ताचे उपरांत आमी ग्रोनिंग म्हणून ग्रोनिंगाक वेताव. Is he doing a good job? This is how it should be, giving somebody else a chance so that everybody starts growing. Praise God. Yes, Peter, you can come. He is going a little slow because come. Peter is saying, thank God he has come. I can be resting. You did a fantastic job, brother. Praise God. Praise God. Hallelujah. So now when you are praying in tongues, आता आम्ही भाषेच्या दैनाने उलयताना we were releasing sound with the message. आम्ही आवाज बाहेर काढताव. त्या आवाजांत एक संदेश असता. Praise God. प्रेज गॉड. And remember always when you are praying in tongues, केदाळा एवढं असतो आम्ही भाषेच्या दैनाने उलयताना God the Holy Spirit is the source. कित्याक पवित्र आत्मा तसो मूळ जावन आसा. Your mouth is only a vessel आमचे तोंड एक आयदाना बरी जावन आसा. and you are releasing a message through the Holy Spirit. आम्ही पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आम्ही एक तो संदेश आम्ही बाहेर काढन आसाव. For example, उदाहरणाक he is making a sound. Just put a slide on, Baba. He is making a sound. हांव आता एक आवाज करन आसा. I am also making a sound. ब्रदर हांगा एक आवाज करन आसा. But you understand that sound. केदाळा तुम्ही हे आवाज समजतात. You understand it. ते केदाळा तुमकां समजणी मेळ्ळी ताची. You are saying, he is speaking in Konkani. ते समजणी मेळ्ळ्या उपरांत तुम्ही सांगता तो कोंकणी भाशेंत उलोवन आसा. So what is Konkani? तर कोंकणी म्हळ्यार कितें? A sound एक आवाज which gives you the knowledge in a particular language. एका भाशेची तुमकां करेक्ट समजणी दिता, जाणवाय दिता तो आवाज. In the same way, त्याच प्रमाणे there is another sound that I am making which is a language of English. Are you understanding? आता तुमकां समजलें गे? आता ही तुझी बाईल नाही. तेका बंद कर. That time I believed it was your wife. That's why it's not disturb wife or women. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. So these are the notes which you will get. आता तुम्ही कितें नोट्स तुमकां मेळना आसा. Please share it with others. तुम्ही ह्यो नोट्स हेरां सांगात वांटून काण घेया. And when you're sharing, tell them you read it and let's discuss it. केदाळा तुम्ही वांटात एकामेका तुम्ही डिस्कस करा ताच्या विशयांत. So that you all can enjoy. केदाळा मात तुमकां एकामेका संतोष तांतून कितें आसा ते अनुभव करूंक जाता. Hello, no need of writing. You got a mobile? तुजे सांगात मोबायल आसा गे. Where did she disappear? ते चेडू खंय गेले हांगा आसले. Just see, Baba, just see where she is gone. पळय ते खंय गेला शी चेडू. Huh? She told you something? She went to buy chocolate. Okay. In the afternoon, you bring one packet of chocolates. Baba, sister. in the afternoon, you buy 2 or 3 packets of chocolate. You will give them chocolate. Let them not go out. I'm not joking. होय. दनपर उपरांत 2-3 पॅकेट आम्ही चॉकलेट आसा कित्याक हांगा आयल्या उपरांत तुमी भायर वचनातल्या बरी. I'll tell you, in Nelladi, those who came for the retreat, तुमकां गोता नेल्ल्याडीन रितीर जाताना it was a 3 months retreat. ते 3 महिन्याची रितीर जावन आसली. Food, everything was given free. ते हर एक जेवण ते फ्री जावन आसले. And I told everybody, हांवें हर एकल्यांक सांगले ते आसल्यांक there is no security. हांगा सिक्युरिटी कोणी नात. But one thing, don't go out. पूण हे कंडिशन आसा तुमी हांगा कोणी भायर वचूंक ना. If you go out, तर तुम्ही बाहेर गेल्यात you will hear a different sound. तुम्ही बाहेर वचून जायते आवाज आयकतात. And then you will come with all the shopping infection. थंय जावन कितें पुरा आयकला ताचे इन्फेक्शन घेवन भितर येतात. You will say, I went to this shop. Hare, what man, this style, that style, free. Hare, both come half price man. थंय शॉपाक गेल्या म्हणून थंय फ्री ते आसा हे आसा म्हणून हांगा येवन तुमकां प्रॉब्लेम जाताले. Others you will talk. अदर ना जाल्यार तुमी एकामेका उलयतल्यात. They will also go there. पूण उपरांत काल तेय मनीस थंय येतले. Whatever you want,
कितेंय तुमकां जाय, you tell my team members. आमचे टीम मेंबर आसात, They will buy and give you, तो काणून ते तुमकां दितात, but you don't have to pay money. तुमकां पैसे दिवंक ना. Because some of them came for 3 months कोणी 3 महिन्याक ते आयिल्ले, and they came from villages. ते हळ्ळे जावन आयल्यात. They must have thought city में shopping करेगा अच्छा रहेगा. तांणी चिंता आतां आमी सिटी गेल्या हांगा शॉपिंग केल्यार बरें दिसता म्हणून. So I said, we will do shopping for you, त्या देखून आमी तुमचे पासून शॉपिंग करता. but please don't go out. तुम्ही दया करून भायर वचो नाका. Because when you miss the class, तर जर तुम्ही क्लास मिस केली, you will miss many things. तुम्ही जायते संगते उडयतात. Believe me, 3 months, not one person went out of the तुम्ही- gate. Oh, gate के पास आएगा, ऐसे ऐसा करेगा. तुम्ही पाते या ना पाते तुम्ही सत्मान जाल्यार अरी खंयचो ते आयलो एकलो 3 मनीस months, 3 3 महिने months, nobody wanted to go. 3 महिने कोणाय की भायर वचूंक ते कुशी नाटली. जबरदस्ती नहीं किया. कोणाय की जबरदस्त आमी करू ना. But everybody's life changed. कित्याक हर एकल्याचें जिवीत And बदललें. after 3 months when they went back home, केदळा 3 महिन्या उपरांत तांच्या गांवांक ते फाटी गेले. they went and told the priest what happened. तेही कितें जालां पुरा तांच्या फिरगस विगारा येजाका लागीं सांगूंक सुरू केलें. And one of the girl went and met the bishop. आनी एकले चेडूं तांतल्या बिशपाक मेळूंक गेले. And that bishop invited me to give a retreat for the priest. त्या बिशपान म्हाका ते आपोवणे दिले ते असले येजाकांक शिकोवन दिवंक. There are so many bishops who are going to listen to you जायते बिशप तुमचे उतार आयकोंक आसात. when you get changed. केदळा तुमचे जिवीत बदलता. Are you listening? आनी तुमी आयकोन You want आसात. chocolate? We'll get you chocolate. You want ice cream? We'll give you ice cream also. तुका चॉकलेट जाय, आयस्क्रीम जाय, हर एकांक मेळटा. Whatever you want, we'll give you. तुमकां कितें जाय आमी दिता. But please don't go out. पूण एक कंडिशन, भायर वचा नाकात. And you don't have to pay anything. ताका पासून तुमी कांय पयशे दिवची गरज ना. Now while going home, don't say we want TV. आनी घरा येताना सांगिनाकात आमकां टीव्ही जाय म्हूण घरा. Praise God. Okay. प्रेज गॉड. We got to be careful. आमी केदळे जागृत आसूंक आसा. The sound, कित्याक आवाज, कित्याक आवाज we accept in our houses. आमी खंयचो आवाज भितर काण घेता म्हूण. We live in a house. आमी कुटुंबान जियेता. Many people are there. थंय जायते जण असतात. Some are in the word जायते मनीस उतरांत असतात. and some are not in the word. थोडे मनीस उतरांत आसनात. So you don't go to preach them. त्या देखून तुम्ही तांकां शिकोवन दिवंक वचनाकात. Hello. हॅलो. Many people try to preach to the people who don't know the word in the house. जायते जण आपल्या घरांत कोणाक देवाचे उतार गतून तांकां शिकोवंक येतात. If you preach over there, तुम्ही ते शिकोवंक सुरू केल्यार you will come back with wounds. तुम्ही मार खावने फाटी येतल्यात. And when you come the next day, आणि तुम्ही दुसऱ्या दिसा how come your one eye is closed? तुजो एक दोळो बंद जाला. No, I opened my mouth and I preached. हांवें म्हणजे तोंड उक्ते गेले आनी तांकां शिकोवन दिवंक सुरू केली. Whom did you preach? कोणाक तुम्ही शिकोवन दिली? My loved one. म्हज्या मोगाच्यांक. They'll not listen. ते आयकनात. So now you will say, आता तुम्ही सांगतात that means I don't have to preach. तर हांवें तांकां शिकोवन दिवंक ना गे. You have to preach. तुमकां शिकोवन दिवंक आसा. But without your mouth. पूण तुमचे तोंड उक्ते करनी. हांव So how do I preach? कशें हांवें शिकोवन दिवयेत? With my action of love. म्हज्या मोगाच्या करण्या वरवीं. Now when I'm putting the action of love, केदळ हांव त्या म्हज्या करण्यांत मोग घालता. that action of love has got a spirit. त्या मोगाच्या करण्यांत एक आत्मो आसा. Now that action of love, which is a spirit, is it more powerful than the spirit operating on the other side? त्या हांव करण्याच्या मोगान असलो आत्मो खंयचो वायट करता त्या आत्म्याच्या की बलीश आसा गी. Now you can say the one who is in me is greater than the spirit operating in my loved one's life. त्या दाळा तुमकां सांगूं येता म्हजे भितर असलो आत्मो संसारांतल्या आत्म्या प्रास बलिश्ट जावन आसा. How many of you ever tried to preach to your own family? कितले जाणांनी आपल्या कुटुंबाच्यांक शिकोवन दिवंक प्रयत्न केला? And you was very successful? तुम्ही जायते तांदून सक्सेस कितले जाणांनी जोडला? Jesus himself said, जिजू तसो सांगता, in my house I could not preach. म्हज्या घरांत म्हाका शिकोवंक जावना. A prophet is never, प्रवाद्याक तशेंच घरांत मानना. but in his own house, पूण ताचे घरांत can I preach without the words? म्हज्या उतरां विणे हांवें शिकोवंक जाता. Can I release the sound called love? म्हज्या आवाज मोगाचो आवाज हांवें करूंक जाता. That sound of love त्या मोगाच्या आवाजा वरवीं will destroy the spirit of unbelief. ते असलो अविश्वासाचो आत्मो. And you have to pray, Lord, my loved one, I don't know who is the laborer. म्हज्या मोगाची तांच्या जिवितांत कोण वावराडी म्हण हांव म्हाका कळीत ना. I'm praying in the spirit, Lord. हांव आत्म्यांत मागून आसा.
And right now that laborer is getting connected to my loved one. याच घडी तांच्या जिवितान सारख्या वोवराड्याक तू धाडून आसाय And you are rejoicing. ह्या वेळार तुम्ही संतोष पावून आसात Now that's God's job to bring the laborer to your loved one. ते देवाचे काम आसा तांच्या जिवितांत सारख्या वोवराड्याक धाडचे And things will change. तेन्ना तांच्या जिवितांत बदलावन येता. Hello, हॅलो, did I meet your sister-in-law? तुझ्या सिस्टर इन लॉ मीन्स How many months she was a prisoner in the house? ओणी एक हांव मेळ्ळा लागी 5 months. कितल्या भितर ती बंदेंत आसली. बंदेंत म्हळ्यार रुमा भितर She was a prisoner in her own house. तिच्या घरांत ती बंद कडेन आसली. Okay? What did I do? ब्रदरान कितें केलें? Only spoke to her love. ब्रदर कांय करूं ना, मोग ताणें उलयलो. Only 2 times. खाली 2 फावटी. She was set free. ती संपूर्ण तिका सुटका जाली. Because the sound that we release, केदाळ हांव म्हजो आवाज भायर काडटा, it is a sound carrying the Spirit of God. कित्याक हांव आवाज भायर काडटना ताचो देवाचो तो आत्मो आसा. So let's take for example. पळय एक उदाहरण आमी काण घेया. I'm roaring and groaning and speaking in tongues for let's say 3 or 4 hours. हांव गरजणे आनी असका सुसारणींनी 3-4 वरां मागता जाल्यार I've already released. हांव ऑलरेडी म्हणजे तावन भायर वचून आसा. Now that sound has come from my mouth, but it is mine or the source is the Holy Spirit. म्हणजे तोंडात जावन येवंक पुरो पूण खंय तसो मूळ कोण पवित्र आत्मो. So he knows what is the problem with the sister-in-law. कित्याक त्या सिस्टर इन लॉक कितें प्रॉब्लेम आसा त्या आत्म्या कळीत आसा म्हजे भितर आसल्या. Correct? When I pick up the phone and I'm talking, केदळ हांव फोन काडून उलोवंक सुरू करता, that spirit inside her is knocked off by the Spirit of God which is flowing through my sound. केदळ हांव फोन काडून उलोवंक केले ताचे भितर आसलो आत्मो हांवें उलयल्या म्हजो देवाचो आत्मो वचून त्या आत्म्याक नाश करता. I am not against the doctors. हांव डॉक्टर विरोध उलयना, I am not against the medicines. हांवें वखदां विरोध हांवना. Was she taking heavy dose of medicine? ती हेवी डोजाची वखदां काण घेताली. Continuously psychiatric. Okay. तिका मानसिकी समस्या आसले. Correct? Now how come in 2 days or one and a half day everything went out and now she's going all over Bombay doing all the job and everything? How come it happened? कशें सादेले 1.5 या 2 दिसांनी हर एक तिचें काम करूंक भायर She has वचूंक not even come for the retreat. ते इवन ती रेट्रीट समेत अटेंड जावना. अरे your roaring has got so much power. घर के अंदर घुस के मार के बाहर निकालता है. कित्याक तुजे घर जावन कितलें सकत आसा भितर वचून ते शरीर नाश करता वायट सकत. When you learn it, you will enjoy it. केदाळ हे तुम्ही सत And the learning is what? Only practice. लर्निंग कांय करीचे म्हणना खाली प्रॅक्टिस केल्या जाले. Now you are sitting with her, your friend. आता तू त्याचे सांगता बसून आसाय, You all both are talking. तुम्ही एकामेका उकलोन उलोवन आसात. Is it possible to talk for 2 hours? तुमका 2 घंटे उलोवंक साध्य आसा की? काले पंडल मारते. काल एक मंडल मारते. उलोवंक जाय ना 2 घंटे. मागीर काल जाले अशें. काले जाले अशें खोबरे उलोवंक जाता की ना? And then one more person came. 3 hours also it can go. आणि सांगू जायना 3 घंटे वचोंक बरो. Now you practice with somebody and say, okay, you got half an hour. Let's roar for half an hour. इसका हो गया. और एक को कांटेक्ट करना. चल roaring करेगा. You start roaring with people for half an hour, 10 minutes, whatever you get on the phone, and do it for 2 or 3 hours, and then you go and start talking to people. See what happens. पळय आता ऐसा धमाका होएगा. You will say, oh my God, this is so easy, man. ताच्या की बदलाक तुम्ही खाले करा, उलोवच्या बदलाक एक दोगांक कॉन्टॅक्ट करा, घरजन घालूंक एकामेका सुरू करा. ताच्या उपरांत पळया तुमच्या जिवितांत कितले बरेपण बदलावान That पळयता. sound will clear your ears. कित्याक तो साऊंड तुमचो कान नितळ करता. You will, your ears will become more and more clear to hear the voice of God. कित्याक म्हळ्यार ते गरजणे घालतना देवाचे उतर ऐकूंक तू आनीकी खाण ऐकते जातात. This girl had got the healing. या चेडवाक हिलिंग मेळ्ळें, Everything got. सकट मेळ्ळें. Why is she bunking the class now? आता कित्याक ते क्लासीक येवना? बड़ा अभी भी अंदर है. आनीकी भितर बाकी आसा इल्ले व्हडलो. Now when you are going to teach and start, उसने उसको बोला chocolate. ताणे काले केले मोगान बसोस भायर चॉकलेट का म्हणून There नाडिले. are different kind of thoughts the enemy will give you to miss the class. कित्याक जायते तरेचे थॉट्स तुमचो दुस्मान तुमच्या मतीर घालता कित्याक क्लास मिस करूंक. Is it sinful to go and buy a chocolate? की पता की ताणे वचून चॉकलेट काडूंचे. But did that chocolate get her out of the class?
वय ते चॉकलेट असे अशा वरवी त्या ग्लास ताने मिस केली की अरे he is a mastermind. तो ओढलो हो मास्टर माइंडेड तो He can give you many thoughts to get you out of the class. तो जायते चिंता घालता हांगा तुका भायर घालूंक भायर वसूंक. So be careful the sound you accept in your houses. त्या देखून तू कितें आयकत आहे त्या आवाजा विशयी सत्र ऐकून घे. Be careful what kind of music you hear. Hey youngsters, यंगस्टर ऐका तुम्ही खंयच्या नमण्याचे म्युझिक ऐकून आसात you म्हणून. get very attracted to particular hymns, songs. तुम्ही साहित्य संगीत ऐकूंक बारी खुशी जाता सॉंग्स Some तुमका. people like all that soft means sorrowful songs. थोड्यांक बारी कंती दुखीची कंतर ऐकूंक बारी खुशी जातात सॉंग्स. वो क्या बोलते हैं वो ढलता Sad. सूरज धीरे धीरे ढलता ही जाएगा क्या कव्वाली. उसमें भी दुख भरी कहानी रहता ना. सो दोस पीपल हु लाइक दिस उनका जिंदगी में वैसे ही होता है. केदळा तुम्ही थिले पुरो ऐकता दुखा भरीत तांचे जिवीत तसेच असता. जब भी हम लोग बाहर में जाता था केदळा आम्ही बारा घेताले तभी वो गाना भी सब ऐसा ही रहता था. त्या वेळार बारांची त्यात नमनाची पोदा घालतात गझल गजल गजल हा. और तभी ऐसा ही रहता था तेदळा येत जाता ते ऐकून क्योंकि ऐकून पूरा टाइम वही सुन रहा है. कित्याक तेच आम्ही गडे गडे ऐकून असा. वो डिप्रेशन में और भी गया. आता आणि की डिप्रेशन डीप गेले He doesn't know. आमका कळीत ना. वो बोलते बहुत अच्छा लग रहा है यार, बहुत ये अच्छा. ऐकून भारी मेरा खुशी स्टोरी जाता. बोल रहा है. ते म्हजी काणी हांव सांगून आसा Are ब्रदर. you understanding what I'm saying? आता कितें सांगता तुमका Now समजता. why we are putting hymns? कित्याक आमी कंतारा घालता. Because these hymns are talking about the love of Jesus. हा कित्याक ही कंतारा देवाच्या मोगा विशयान सांगतात. You are listening to it. तुम्ही ऐकतात. If I play the hymn, केदळा हांव कंतार गायता जाल्यार I never play chorus, first verse, second verse, chorus, then finish. मैं कभी नहीं करता है. हांव कोरस मध्ये एक एक सिस्टमॅटिक line नवसाना. को repeat, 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 and you're going on singing, singing, singing. Sound is going out of your mouth, dishing, dishing, dishing. Inside, dishkum, dishkum, dishkum. हांव काले Are you करता. understanding? हांव काले करता परत परत ते रिपीट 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 करता हांव म्हज्या Somebody आवाजान. sing, why are you repeating? थोडी दिसा आता कित्याक तू रिपीट करताय. Because you don't understand. I know what I'm doing. कित्याक तुका समजना हांव कितें करता म्हाका कळीत आसा. Praise God. प्रेज गॉड. Be careful of the chant. तू काले ऐकताय काले उलयता ताच्या विशयान What did I start? कितें कैदम A स्टार्ट chant. हांवें Luke ल्हान 4:18-19. लूक 4:18-19 In a day I would have said 700-800 times. हांव एका दिसाक 700-800 टाइम्स सांगतलो. And I'm imagining आणि हांव इमॅजिन the कल्पन Spirit करतलो. of the Lord is upon me. हा देवाचो आत्मा म्हजेर आसा. My God has anointed me, not you. म्हाका देवान अभिषेक केला. Not you. Do not you. म्हाका नाही. Direct. My Direct. God has anointed me. देवान म्हाका अभिषेक केला. Even if you have anointed me, you are not the source. My God is my source. म्हाका ताणे You are only a channel. Did you Ah. understand? अभिषेक केला जाल्यार म्हाका देवान अभिषेक केला. हांवें खाली माध्यम मात्र. And who has sent me? कोणे म्हाका धाडला. My God has sent me. म्हाका देवान म्हाका For धाडला. what? काल्याक To preach the gospel to the देवाचे poor. उतार बरी खबर प्रगट करूंक. I'm thinking, imagining, I want thinking, it- imagining, thinking, imagining, I want- thinking, imagining. हांव ते थिंक करतलो इमॅजिन करतलो कल्पन करतलो इमॅजिन करतलो त्या और विषयात. पहुंच गया दमन. सिलवासा सिलवासा. अब मिला मेरे को हाँ, आवाज. आता मिळाला. सिलवासा दमन के बाजू में है ना. हाँ सिलवासा हांव सिलवासा. सिल्वासाक पावलो. Now what I did? हांवें कितें केलें. What I was imagining, it happened within 2 days. हांवें खाले ऐकले आनी इमॅजिनेशन केलें ते फकत 2 दिसांनी घडलें. Testimony I spoke. टेस्टिमनी हांवें सांगलें. Why should the priest come and ask me, do you pray over people? कित्याक पाद्र याजकान म्हजे लागीं येवन सांगलें तूं कित्याक मागा नाही मागताय गे म्हणून विचारलें. पूरा गेम सेट कर दिया होली स्पिरिट ने. हा पूरा कोणे सेट करून दवरलें पवित्र आत्म्यान. अरे मैं घर में बोलता है सेटिंग पहला हो गया मैच का. हा, त्या देखून हांव सांगता पहिले मॅच फिक्सिंग पहिले जाला. When I go there, केदार हांव गेलो that man has to come. त्या मनशान ते येजेत आसले. मेरा उंगली जाना ही है. कित्याक म्हजो हात बोट ते वसत येत आसलो. And the spirit has to come out. कित्याक तो आत्मो भायर येजे आसलो. I saw it with my own eyes. कित्याक म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलें. What you chant कितें तू सांगून आसाय म्हणून will have आसाय an effect on you. तुजेर तो परिणाम घालना आसा गी. Let me show you another chanting. तुमकां अनेक हांव उसारचे विशय सांगता. You know, doctor told me, brother, my diabetes is very high. म्हाका तुमकां एक विशय कोता की म्हणजे डॉक्टरान सांगला म्हजे डायबिटीस चड आसा. High blood pressure, brother. तितलेंच न्ही हाय प्रेशर चड आसा. Kidney, big stone, brother. किडनींत व्हडले व्हडले Big, फातर big आसात. stone. व्हडले व्हडले फातर आसात. Now, how many times the person will say, कितले फावटी मनी व्यक्ती म्हणटा
कितले रिपीट करता कितले पटी goes to him to pray, व मागून goes to गेलो her to pray, मागून ते येता and everywhere she's saying the same chanting. री एकल्यार तू खाले म्हणटाय Same chanting as it was in the beginning, is now, and ever shall be. तसेच कसे आधी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. Ask your neighbor, is he talking about you? हे विषय तुमच्या विषयात उलयता की एकामेका उलया Now, can you see that wrong interpretation? नाही रॉंग झालं की Full wrong झालंय. Ask your neighbor, एकामेका तुमच्या बसल्या सांगा इसारा is this preacher talking about you as it was in the beginning, is now, ever then? ओ हांगा शिकोवन दिता तो तुमच्या विशयान उलोवन आसा की म्हण एकामेका विचारा. Now interpretation is right. Praise अरे God. तुझ्या खातीर हांवें स्पीकर हांगा गुंडयलो तरी तुमच्या लगी कितें येते? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So, can you change the atmosphere? तुमच्या वरी हे परिस्थिती बदलूंक जाता. See, do you like to dance? तुमका डान्स करूंक येता. कौन सा है? Give me one action song that we sing. No, action song. God is good, तो ऐसा ही है. कोई action. I dance like David. मांगिर का lesser words. Give me some common song, no? From the top of my head. From the top of my head. God's love. So rock and roll. Jesus came to save my soul. उधर वो लड़की थी अपना नेल्लाड़ी में. How many of them होते हैं नेल्लाड़ी में? बराबर है? That girl was attacked by a spirit. एक ते नेल्लेडीन ते एक चेडू असले ते स्पिरिट आता वाईट स्पिरिटान ताका अटॅक केल्ले. That girl would have been how much age? ते कितले प्रायस जाल्ली ताका साधारण 20? 17 वर्षाचे. Now, can a girl of 17 not know whether she's wearing a dress or not? 17 वर्षाच्या चेडवाक कळीत जाता की ताणें वस्तूर घालागी ना गी म्हणून. Correct? But when she was in that spirit, त्या आत्म्यांत खोट्या आत्म्यांत असले in the room, I was not there. त्या रूमांत असले There was another person counseling her. ताका अनेक व्यक्ती काउन्सिलिंग करतलो. She did not even know that she had not worn clothes. तिकत कळीत ना तिच्या अंगार वस्तूर ना म्हणून. Are you understanding? तुमकां समजले. That's why we could not leave her out of the room. त्या देखून आमी तुमकां रूमा भायर वचूंक No, सोडिना. ते चेडवाक, ते त्या चेडवाक. चेडवाक भायर वचूंक आमी सोडिनातल्या. So we called up the mother त्याच्या आवयक आमी कॉल केले. and told this is what is happening to your daughter. ह्या रितीन तुज्या दुवेक जावन आसा. She said she had this attack before also. हेच समस्या ताका पयले आसले. So somebody decided to spend time with her for 3 days. एकल्या कोणी म्हणी ताच्या सांगात 3 दीस टाइम स्पेंड केले. And we recorded that song. आणि ते देवाचे सॉन्ग त्याने रेकॉर्ड केले. Rock and roll. रॉक अँड रोल. Jesus came to save my soul. Jesus came to save my soul. And that we kept on playing the whole song ते with सॉन्ग आमी lyrics repeating. कंटिन्यू रिपीट जाऊन असले सॉन्ग ते कंटिन्यू. That word which entered our ears, त्याच्या काना भितर कितें ऐकले ते भितर गेले. and there was an attack. ते अटॅक जावंक सुरू जाले. So when the mother came, त्याची आवय आयली. she would see to it that she keeps on listening to that song. आवय येताना पळयता ते कंटिन्यू ते निरंतर ऐकून असले चेडो. You can see with your eyes. तुम्ही तुमच्या डोळ्यांनी पळयत. When that word is working in her, she is sober. खेदळा थंय देवाचे उतार त्याच्या भितर असले ते धैर्याधिक. Suddenly, another spirit would catch her and she would go crazy. अनेक सडन तो आत्मा अटॅक करताना ते काले की पिशांबरी करताले. So the mother kept looking at her आवय and made her only to listen to that. आवय कंटिन्यू पळयताली ते मात्र ताका आयकूंक पळयचे ती प्रयत्न करताली. Within 24 hours, खाली फकत 24 वरांत everything changed. संपूर्ण बदलाले. In two days, खाली 2 दिसांनी the girl became normal. ते चेडू नॉर्मल जावन भायर आयले. प्रेज गॉड. What did we use? आम्ही किती उपाय केले. A sound. खाली आवाज. And the lyrics was what? तांतून असली स्वर. Rock and roll, rock and roll. Rock and roll. Jesus came, save my soul. Save my soul. Maka adu na ne chocolate? Huh? Okay. Sorry. He told us wrong. That means you didn't go to buy chocolate.
म्हाका खर्च करायले ना आता आनी टाक सगळ्या वचून चॉकलेट हाड सगळ्यांक खातीर तुका जाय जाल्यार सांगायचं जाल्यार न्ही म्हाका चॉकलेट जाय सगळ्यांक की सांगले की तुम्ही प्रेज गॉड प्रेज गॉड वॉट एवर हॅपन्स डोंट मिस द क्लास खंयचेय जावन दी क्लास मिस कर नाका बिकॉज माय आयज आर फिक्स्ड ऑन यू कित्याक म्हजे दोळे तुजे वयर आसात आय वॉन्ट यू वन डे टू स्टँड लायक अनिशा कित्याक तू ह्या जाग्यार अनिशा बर रावन प्रीच अँड करीत यू विल से आनी तुवें सांगिजे आय केम विथ अ ब्रोकन हार्ट हांव आयले तुटुल्या काळजांत देयर नो होप म्हजे ते बरोवसो नाटलो एवरी मोमेंट द डेवल वॉज सेइंग होपलेस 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 केदळे बट माय गॉड whom I worship is a God of hope to the hopeless. कित्याक म्हजे ते केदाळे बरें बरोवसो नाटलो बरोवसो विबाडलो तेदाळे तुवें सांगिजे म्हजो देव बरोवसो देव हे बरोवसो ना ते बरोवसो दिवचो देव जावन आसा म्हणून So be careful of the chant you allow to play in your atmosphere. त्या देखून खंयच्या परिस्थितीत तुमी कितें उलयतात ताच्या विशयान तुमी जागृत रावा So can you change your atmosphere? त्या देखून तुमची परिस्थिती तुमकां बदलूंक जाता Can you change from sorrow to joy? कितें तुमचें दुख संतोशान बदलूंक जाता Here you have got a lot of things. Gadgets are there, TV is there, internet is there, everything is there. I went to 14 months of journey where I did not have anything. हांगा तुमकां कांय प्रॉब्लेम ना इंटरनेट आसा टीव्ही आसा पुरा गॅजेट उपकरण आसात हांव गेलो 14 म्हयने थंय कांय नाटले टीव्ही सोडून कितेंच नाटले To get one hymn, एक खंतार ऐकाचे तर to get the lyrics of one hymn एका खंतारांतातली पदां शब्द ऐकाचे तर was a miracle. ते एक व्हडले अजाप जावन आसले म्हाका I would ask when there was a service, ते And सर्विस they would करता give us लागी the hymn हांवें sheet. इसर जे जाल्यार हिमशीट I used to ask them, can I take this hymn sheet? हांवें तांचे इसरले ही खंताराची कॉपी हांवें काडी गी म्हणून I never would sing, I don't sing. Because when I sing, everybody looks up. Who is singing? म्हाका सिंग करूंक येना पूण हांव सिंग करतना म्हाका सकट पळयतात I told you, no, about the crow. कित्याक हांवें तुमकां सांगलें कावळ्या विशयांत So I would take those lyrics हांव ते शब्द या लिरिक्स काण घेतालो and I would keep on repeating. हांव काले करतलो रिपीट करतलो रिपीट परत परत So those सांगतलो lyrics are connected to some scriptures. कित्याक ते हर एक लिरिक्स उतराक कनेक्शन असले देवाचे उतराक Did I say anything? हांवें कितें सांगलें की ब्रदरान Did we communicate to each other? आमी एकामेका उलोवंक सुरू केले की Tell me honestly. वय Kale kele? काले पळयलें मात They understood better than you. You understood, no? Dongi laita. पळयलें म्हळ्यार पळोवन दोळ्यांनी उलयलें म्हण तसो पण काले उडले ते सांग ना. काले रिंग जाता डिस्टर्ब जालें आता बाहेर येयले. Now he wants to see whose it was. Again it's a wife. ते हे करया काले No, I don't want to interfere. So can you change the atmosphere? तो आमकां परिस्थिती बदलूंक जाता Now what was the atmosphere? आताची परिस्थिती कशी Preaching. प्रिचिंग What this one did? कितें हे मोबायलान कितें केलें To do. टून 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 म्युझिक Did his atmosphere change? परिस्थिती त्याला बदलली बाहेर तर ना नाही. Might be my wife's call. जावंक पुरो म्हणजे बहिल्याची कॉल Can it change? परिस्थिती बदली ता Is the Holy Spirit giving us exact examples to learn? पवित्र आत्मा त्या कडेन कितें जाय तें उदाहरण आमकां दिवन आसा Can every moment atmosphere be changed? त्या देखून आमी हर एक संदर्भार परिस्थिती बदलूंक जाता Everything is going on fine. एक बरे तरान वचून आसा Suddenly an attack comes. सडनली एक खाली समथींग रॉंग अटॅक जालें What happens to your emotions? केदाळा तुमच्या भावांना कितें What जालें happens to your feelings? केदाळा तुमच्या भावांना That चिंता कितें attack जालें is carrying spirits to destroy you. कित्याक त्या अटॅकार स्पिरीट खाली करता तुमकां संपूर्ण डिस्ट्रॉय नाश करता But at that time you open your mouth and start dancing and praising God. Now what happens? केदाळा त्या संदर्भारी तुम्ही तोंड उक्ते करून नाचतात संतोषान नाचतात त्याला कितें जाता त्या आत्म्याक If you start doing that, ते केदाळा हे तुम्ही करूंक सुरू you might करतात not see anything around. तुमच्या सराउंडिंग कितेंच पळोवंक मेळचें ना Because we live by faith and not by sight. कित्याक आमी भावार्थान जियेता दोळ्याच्या दिश्टीन न्ही And the sound that is released कित्याक आमी तोंडान उसारता तो आवाज is getting connected to the heavenly realm. तो कित्याक आत्मीक वाठारान तो कनेक्ट जाता Before it gets connected, पहिले कनेक्ट जावचे पहिले there is a demonic realm. ते एक डेमोनिक वायट स्पिरीट ताचे रम And they आसा are all trying to attack this sound. आमी ते हरीक ते ह्या साउंड अटॅक करूंक राखून आसतात Let me give you an example. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता I am praying हांव मागता
or he's praying, Lord, हांव मागता my देवा elder brother is all the time drinking, म्हजो भाऊ केदाळे पियेता and you said, Lord, हांवें तुवें सांगलाय देवा whatever you desire, कितेंय तुका आशा आसा when you pray, केदाळा मागताय believe that you have received it, सत्मान तुका मेळ्ळा म्हणून and you shall have it. आनी तुका मेळटले I thank you, Jesus. अर्गां जेजू You have set my brother free from alcohol. म्हज्या भावाक संपूर्ण अल्कोहोल Thank सुका you, दिले Jesus. अर्गां Thank you, जेजू Jesus. Thank you, अर्गां Jesus. जेजू अर्गां And जेजू that night I come, eh. त्या दिसा येवन हय Now what happened to his prayer? आतां हांवें केल्लें मागण्या कितें जालें What he saw me drunk, what happens to his prayer? काल जाता म्हज्या दोळा मुखार पिवून येताना हांवें कितें मागणें केलां आतां पिवून येयलो कितें जालें हांवें केल्ल्या मागण्याक Short circuit, शॉर्ट सर्कीट जालें correct? करेक्ट Now he's not praying in words, आतां तो उतरान मागना he's praying in the spirit. तो आत्म्यांत मागता Now who is praying? He is praying or the spirit of God is praying? तेला कोण मागता हांव मागता की देवाचो आत्मो मागता Now when he's praying in the spirit of God, who is the source? केदाळा आत्म्यांत मागता ताचो मूळ कोण जावन आसा Holy Spirit. Is he God or man? तो देव की मनीस And if he is God, is all creation supposed to submit to him, including the demonic forces? तर जर तो देव जाल्यार संवसार हर एक शक्ती त्या एका मान भगवाचेच Correct? करेक्ट Now when he's praying in tongues with a sound, every demonic spirit has to submit. It's a war. And now that spirit of alcohol has to submit to the spirit of God, the words that has come out of your mouth. केदाळा हांव बसाच्या दाण्याने उलयता तेन्ना त्या स्पिरिच्युअल वर्ल्डार कितें आसा हर एक आत्मीक वायट शक्त्यो आसात इन्क्लुडींग तो सोरेचो आत्मोय हर एक त्या आत्म्याक अधीन जायचे पडटा So when I've come drunk, हांव केदाळा पिवन येता he's saying, हांव सांगता I live by faith and not by sight. हांव भावार्थान जियेता आनी दोळ्याच्या दिश्टीन Lord, I'm not going to open my mouth and disqualify my own words, what I prayed. कितें हांव म्हजें तोंड उक्तें करना हांव अशें जावन वायट कांय अशें घडोवंक अशें ना But I'm saying, hallelujah, ho la ba ra kashi da la ba ba. ताच्या बदलाक हांव Now, I made different sound. ताच्या बदला हांवें कालें करता आवाज करता Frequencies are different. डिफरंट नाना तरेचो आवाज भायर Different काडटा demons working in different frequencies are attacked by that sound. कित्याक डिफरंट फ्रिक्वेन्सी डिफरंट टायपाचे डेमन्स आसात केदाळ म्हजो आवाज डिफरंट फ्रिक्वेन्सी जावन भायर The day सरता I know that sound is, Holy Spirit is the source, कित्याक म्हाका कळीत आसा म्हज्या थंय असलो पवित्र आत्मा तसो मूळ जावन आसा त्या आवाजाचो every spirit of darkness has to submit to that sound. हर एक वायट काळोखाची सकत त्या आत्म्याक बावगाजेस They don't submit to me, ते म्हाका काल जायनात but they submit to the sound that came from my belly, because out of the believer's belly shall flow what? Shall flow what? Rivers of living water. Now what is flowing? Ah, wow. What is flowing? Rivers of living water. कित्याक ते आत्मे म्हाका काल जायनात पूण म्हज्या पोटा जावन कितें येता त्या आवाजाक ते काल जातात कित्याक म्हज्या भितर जावन कितें आसा जिविताचो झरयो Somebody will say, I don't understand. कित्याक थोडी सांगूंक बरो म्हाका समजोना You don't understand because you are trying to use your intellect to understand. कित्याक ते तूं समजूंक तुजें मन या तुजी जाणूव ही That's पळय why Jesus said, त्या देखून जिजू म्हणटा a spiritual man can understand spiritual things, but a natural man, it is all foolishness. कित्याक आत्मीक मनशाक मात आत्मीक संगत कळी जातात पूण संसारीतीन आसल्या मनशाक ते एक पिशेपण म्हणून How लागता can you speak in tongues? That also you don't understand. कित्याक आतां तुमी कशे टंग्स कितें उलयता ते तुमकां कळीत नातले But tongues is not a war. टंग्स जावन आसा झुजू न्ही Tongues is to build you. टंग्स तुमकां उत्तेजन या बलिश्ट करता But the moment you go into groaning, केदाळा तुमी गरजणे घालतात you have moved from edifying yourself to a war against the kingdom of darkness. तुमकां बोधन करतात मात न्ही आत्मीक संवसारांत वायट शक्तीवर झुजाक तुमी देंवतात Did you follow, my dear? तुमकां समजले तुमी Okay, just put that Romans 8, 26, 27, where we started, but we never read it. रोमाकारांक बरयलो 8वो अध्याय 8:26-27 रोमन्स If you have got questions, please ask. तुका कांय सवाल आसल्यार तुवें विचारयेत I am not going to get offended. हांव म्हाका ताचें मन हांव दुखोवन काण घेना तशेंच आमचे अस्कत गायन तशेंच आमचे अस्कत कांय आमचे अस्कत गायन हा आमकां आत्म्याचो आदार आसा आमकां आत्म्याचो आदार आसा कोणाचा आधार असा आत्म्याचो प्रिचराचो नाही आत्म्याचो प्रिचराचो होली स्पिरिट प्रिचर हॅलो प्रिचर हॅलो प्रिचर प्रिचर्स जॉब इज टू डू व्हॉट प्रिचराचें काम कालें शिकोंडराचें
to show you the truth from the Bible. ताचे काम जावन आसा देवाच्या उतरांतातले सत कळीत करता. Why is he doing that? कित्याक तो करता? Why does the preacher preach? कित्याक प्रिचर शिकोवणदार शिकोवन दिता? What is the meaning of the word preach? प्रिचिंग या शिकोवण्याचो अर्थ घाले. प्रिचिंग म्हळ्यार Yeah, what is the meaning of the preaching? Good news. गुड न्यूज. प्रिचिंगाचो अर्थ कितें? The preacher preaches you only one thing. To make you believe from seen to unseen is the work of a preacher. Because when he is teaching you something from the Bible, all that is using examples, parables and everything to make you believe from seen to unseen. प्रिचराचें एकच काम जावन आसा. देवाच्या उतरांत कितें बरयलां ह्या दोळ्याक दिसना, त्या दोळ्याक दिसनातलो संगती तुमकां दिसचे बरें शिकोवचें काम प्रिचराचें जावन आसा. Can you see me? तूं म्हाका पळोवन आसाय? Can you see the Spirit of God in me? तुज्या भितर असलो आत्म्याक पळोवंक जाता? Are you baptized in the Holy Spirit? तूं पवित्र आत्म्याचें स्थान तुवें घेतलाय? Can you feel Him? तूं कितें तुका अनुभव कांय जाता? वाऱ्यार उबल्या बरी कांय? A person can do all that. मनीस But अशें not करूंक necessary his life is changed. करूंक पुरो तसो अर्थ ताचें जिवीत A person बदलना can म्हणजे. fall 100 times, एकलो मनीस 100 फावटी but पडोंक not बरो necessary his life is changed. तसो अर्थ तो बदलना म्हण न्ही. I had gone to a college in Bangalore हांव एका कॉलेजीक गेलो बँगलोरार. and I was preaching the word of God. हांव देवाचे उतार ते शिकयतालो. 80% of the children were all slain. 80% त्यातल्या भुरगीं पुरा अभिषेकार गेली पडली. In the boys' college, there are gangs. ते चेड्यांच्या कॉलेजींनी गँग असतात. In this college, the girls also had a gang. हे चेडवांचे इस्काल जाल्ल्यावर ती चेडवांचे गँग आसले. And there was one gang leader there talking. तातूंत एकले चेडू एका गँग लिडर असले. So I called her first. हांवें काले गेले त्या चेडवाक पयला पयले. She fell down like a stone. त्या पात्रा बरी पडले. When the leader went in, काय झालं लिडर पडले. everybody came and everybody was slain. कोण पुरा आयले सगळे Amazing things happened. जायते बरेपण अद्भुत घडली थंय. And there was one girl from the same college. पूण एक चेडू त्याच कॉलेजीचे. I asked her, how are those gangs? हांवें विचारलें हांगा विशय गँगा विशयान कशें आसा. 15 days, they were like a complete different person. आतां 15 दीस उपरांत ते कंप्लीटली ती चेंज जाल्यात. But after 15 days, they went back. पूण काले जाले परत 15 दिसा उपरांत फाटी तेच जिवंक सुरू केलें. So I asked God, are you doing things temporary? हांवें विचारलें देवाला की तूं कितें टेम्पररी मात काम करताय की? Because I could not understand. हे म्हाका कितें म्हाका समजना. So I asked Lord, tell me, please give me an example. I want an example. म्हाका जाय उदाहरण समजोंक. So I come from the factory line. हांव कित्याक फॅक्टरी लायना जावन आयिल्लो. When a person wants to make a alloy, एक मनशान काल alloy means what do you say for bronze, not brass. तांबे की Bronze, brass. तांबो चंबू काय म्हणतात. Pital. पितळ. Pital is not a natural metal, it is an alloy of different metals. पितळ नॅचरल ते मेटल नाही, ते दुसऱ्या सांगा मेळवून करचे. So there is zinc, there is tin, and there is copper. टिन आणि कॉपर मिक्स करणं In a पितळ different करतात. proportion, and they are melted, and then it becomes bronze. ते सांगाता पुरा इथले ते पोषण घालणं सांगाता मिळणं ते काले जाता पितळ जाता. It has to be melted. ते मेल्ट करूंक आसा. Now, let's say I have got a mold. एक अशी चिंती म्हणजे लागी एक मोल्ड आकार आसा. Arey, can I give you a simple yaar? Kya hol? I'll give you even more simple. Why go there? हांव ताचे की सोंपेपणी तुमकां एक उदाहरण दिता. A Mangalore so ne? हांव मँगलोरचो न्हे. तुम्ही सन्ना खेला की ना? तुम्ही सन्ना केल्यात गी. अरे सन्ना खेला की ना? सन्ना केल्यात गी. सन्ना खेला ने? इडली बरोड़ा वाला इडली खाया ना? हां. मम्मी ने बनाया बैटर. आता आवयने केले पीठ. का पीठ म्हणतात? होय पीठ. वाटलं पीठ बॅटर. अच्छा, बैटर. पीठ. Then she took a tandoor. तिने काय गेले तोंदूर हाडलो. She put water. तातूंत उदक घाले. She put a lid. ताचे प्लेट बसयली. Small gindal. तातूंत गिंडला दवरली. And then she poured that batter. आणि ते बॅटर पीठ घाले. Full. तांकां कोणांकी गोत्तू ना. तांकां कोणायकी गोत्तू ना. फुल घालता गाला? फुल घाल. मागीर सांगी ना कित्याक? हांवें फूल सांगतना कितें सांगू ना?
When I said full, why you kept quiet? कित्याक फुल्ल सांगताना उगत रावल्या तुम्ही हा त्यांनी कन्या इडली करू ना अच्छा हाफ घालता अर्धे घालतात गिंडला माई तंदूर बंद करता मागीर तोंडवर बंद करतात 10 मिनिटं रावता 10 मिनिटं रावता काढता उजो घालू कसा उजा घालूंक आसा गॅरंटी उजो घालना जरा नाव डिस्कशन इज करेक्ट आता तुम्ही सांगते करेक्ट करेक्ट उजो घाललो उजो घालूंक आसा काढले खडले धुवर येता ने दोर येता मागीर इडली कशी येता रेडी जाता आता इडली रेडी जातात आता गिंडाल राऊंड गिंडल राऊंड दवरला इडली जाली स्क्वेअर इडली जाल्यार स्क्वेअर अरे स्क्वेअर जायचे ने स्क्वेअर जायचे न्ही पण हांवें प्रे केल्यार शी इज रियली डन इडली तिने जाल्यार करेक्ट करून इडली केल्या कॉन्फिडेंस बोल रही है ती धैर्यान सांगून आसा इन द सेम वे त्याच रीतीन when you come here तुम्ही हांगा येतात and you listen to the word ते देवाचे उतार ऐकतात that word is your gindal ते देवाचे उतार एक गिंडल जावन आसा and now when you are listening and believing केदाळा तुम्ही ऐकतात आणि सत म्हणतात the Holy Spirit is melting you पवित्र आत्मा तुमका मेल्ट करता and you are repenting ते जाल्यार तुम्ही पश्चाताप and you पावतात are believing आता सत म्हणतात तेजा सुरू जाता उजो ते जाल्यार सुरू जाता उजो उजो जाय उजो जाय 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 धुवर जाय दोर जाय तेजा त्या इडलीवर काम करता ते जाल्यार इडली in the same way when you study the word ते जाल्यार तुम्ही देवाचे उतार शिकतात सैतानाचो उजो येता सैतानाक उजो लागता धुवर येता दोर येता ते बॅटर जम्प्स आउट ऑफ द तंदूर ते जाल्यार ते पीठ तोंदरातून भायर उडटा गी बंद आसा ते बंद आसा in the same way त्याच रीतीन you are keeping your mouth shut ते जाल्यार तुम्ही केदाळा तुमचे तोंड बंद उजो दवरतात आसा उजो आसा त्रास भितर. आसा. त्रास आसा पण तोंड बंद पण दवरता तोंड बंद दवरता तोंड उक्ते केले तोंड उक्ते गेले देवाचे उतरा बाहेर येतात देवाचे उतर भायर येतात आता तुझी जीवित चेंज झाली आता तुझे जिवीत बदलले सकेल पडलो सकल पडलो लोळलो लोळलो यू मेड द ग्राउंड क्लीन तुवें ग्राउंड मात हांगा क्लीन करी येत अँड यू कॅन गो होम तू घरा वच येत युअर लाईफ विल नॉट चेंज तुझे जिवीत बदलना आय स्टार्टेड माय बायबल क्लास इन वर्सोवा हांवें म्हजी बायबल क्लास वर्सोवा सुरू In Bombay, केली Bombay. ते बॉम्बेंत एव्हरी टाइम वी यूज टू हॅव एव्हरी सॅटर्डे वी यूज टू हॅव अ मीटिंग हरी एक शनिवारा दिसा मिटींग आसतले वन मॅन यूज टू कम अ लिटल लेट एकलो व्यक्ती केदाळे लेट येतलो when the praise and worship is over then he would come केदाळे अर्गां स्तुती जाताली तेदाळे येतलो sitting last bench come back तेंकून बसतलो लास्ट बसतलो थंयकून बसतलो he would never talk तो उलयना only sitting and listening खाली बसून आयकतालो doesn't even laugh आसो दिनाटलो it looks like he's come like a police inspector तो येतलो सदां एक पोलीस इन्स्पेक्टर बरी and when the class is over केदाळा क्लास मुक्त जाताली when the praise and worship is starting he's already gone केदाळा अर्घ स्तुती जाली तो भायर गेलो imagine he's doing this like 3 months तुम्ही चिंता 3 महिन्यान अशें करना आसा I thought who is this man हांव चिंतलो हो कोण मनीस काही इगर्जीतून येऊन आने म्हाका पळोवंक काले करता यो इगर्जी जावन येवन हांव खाले करता पळोवंक काही लागी there are people who come like that थोडे जायते जण अशेंच येतात what is he teaching तो खाले शिकवण दिता then we'll report वचून मागीर मेसेज ते करूंक so this time I thought I'll catch him ह्या पटी आयल्यार हांव ताका धरतलो so we started our hymns हांवें काले गेले कंतारा घालूंक सुरू केली after the class क्लास जाल्या उपरांत everybody closes their eyes सगळ्यांनी दोळे धांपले I kept one eye open हांवें एक दोळो उक्तो केलो पळयता यो उठला पळयतना उठला he is turning and going तो टर्न I ran from the back door and caught him outside हांव काले गेलो बायल्या बागला वचून ताका वचून हांवें धरलें and I said you are coming from 3 months you are not talking to me तूं 3 महिना जावन येवन आसा कित्याक म्हजे लागीं उलयनाय he said I don't need to talk to you I don't know who you are हांव तुजे लागीं उलोवची म्हाका गरज ना कित्याक तूं कोण म्हूण म्हाका कळीत ना I said can you explain why you are doing like this to me कित्याक तूं अशें करता म्हूण म्हाका सांगताय गी he told me I was sitting there did I tell anything to you हांगा बसला हांवें कांय म्हणी तुका सांगला गी did I disturb you हांवें तुका कांय डिस्टर्ब केला गी then why are you stopping me कित्याक तूं आतां म्हाका रावयताय no I want to know why you come every week
हांव म्हाका जाणा जावंक जाय तूं कित्याक हर एक हप्त्यान हांगा येताय I am not coming. हांव येना My boss is in the next building. म्हजो बॉस आनीक बिल्डिंगार आसा He is saying you have to go every Saturday. ताणें सांगला हर एक साड्यार तुवें वसाचें That's why I'm coming. त्या देखून हांव येवन आसा I'm not coming for you. हांव ते तुजे पासून हांव येवना So I said, why your boss is sending you here? कित्याक त्या बॉसान तुका हांगा धाडलें The boss is saying from the time you started going there, your job has become, your performance has become very good. That's why you have to go there. कित्याक म्हळ्यार बॉसान म्हाका धाडलें केदाळ तूं ते मिटींग अटेंड करता तुजे जॉब तुजे परफॉर्मन्स बरो बरें जाता त्या देखून तुवें ते मिटींग अटेंड करीत Then I asked him, tell me what happened. ताजे उपरांत कितें जालें Whatever you're telling, कितेंय तूं सांगून आसाय see, I got everything in writing. म्हणजे पुरा म्हणजे बरयल्ले आसात I don't need to talk to you. हांवें उलोवची गरज ना What you have given the instruction, तुवें कितें इन्स्ट्रक्शन दिलाय that is enough. म्हाका पुरो I will go and practice it. हांव वचून ते प्रॅक्टीस करता Next Saturday, I'll come for the next instruction. हांव प्रॅक्टीस करन नेक्स्ट हप्त्यांत परत येता My boss can't believe I've changed so much. हांव म्हजो धनी फात्यान हांव इतलो बदलला He is giving me salary even to come there. हांव हांगा आयल्यार तो म्हाका सांबाळ दितालो And then I said, oh my God, he is coming to change his mold by the word of God. हो हांव चिंतून पडलो तो देवाच्या उतरा वरवीं ताची मोल्ड तो बदलूंक पळयतालो So then I came after the worship. There was a lady on the second row. वर्शीप जाल्या उपरांत एक अनेक चेडू बायल मनीस आसले वर्शीप When I करता say praise the Lord, hallelujah, she'll always fall down. हांव काल अर्घ स्तुती दिताना ते डम्मा म्हणून पडटाले And she would fall, roll, everything. And when the preaching is going on, she's still rolling. प्रिचिंग जाता म्हणसर I'm not joking. हे जोक न्ही ते काल अर्घ स्तुती ते पडटाले तितलेच न्ही जाता म्हणसर ताजे जाल्या उपरांत लोळोन आसताले So I said, if this fellow is not rolling तो- and his life has changed, how much more now I'll get a testimony from her. So I asked her. हांवें चिंतलें हो मनीस पडा नासतना इतलें जिवीत बदलला जाल्यार हे भयण केदाळाय पडटा लोळोन आसा तर ताचें जिवीत कितलें बदलाचें So I asked her, tell me, how's your life? हांवें ताचे लागीं विचारलें How's your family? तुजें कुटुंब कशें आहा ताणें रडोवंक सुरू केलें She's only telling all her sorrowful mysteries. हर एक ताणें दुखीचे मिस्तेच सुरू केलें In her mind is, ताच्या मनार आसलें if I fall down, हांव पडल्यार I'm anointed. हांव आनंत अभिषेक आसा म्हूण म्हाका But what she has to learn and follow the instruction, she's not interested in that. कितें हांव शिकयता काल सांगलां ताचेर ताचें मन नाटलें That is interested. ताका खाली मॅनिफेस्टेशनाचेर मात I इंटरेस्ट am not denying that is not the Holy Spirit. I'm not denying that. But when your focus is that and not the instruction, तुझी गिंडाल गेली वाऱ्यार. जर हांव ते काय डिनाय करना नाकारिना ते पवित्र आत्म्यावरी जायना म्हणून जाता पूण जर तर तुजें मन देवाच्या उतरांत खाले आसा ताचें ते ना जाल्यार कांय तुजें तरी बदलावन जायना Why are we standing here and preaching the word of God? कित्याक आमी हांगा रावन देवाचे उतार दिता To change your gindal. तुमचे गिंडला तुमचे आकार बदलूंक You came in square. तुम्ही गिंडला स्क्वेअर करून हाडल्यात वांगडे तिंगडे आयल्यान. वंकडे तिंगडे आसात When you sit down here, केदाळा तुम्ही हांगा बसून आयकतात the word of God is changing your gindal. कित्याक देवाचे उतार काले करता तुमचे गिंडला बदलना आसा And Holy Spirit is putting the power. पवित्र आत्मा सकत घालना आसा Yesterday we learned, no? Walk in the Spirit. आमी काल शिकल्या आत्म्या प्रमाणे चला Correct? वय गे How do you walk in the Spirit? आमी कशे आत्म्या प्रमाणे जीव जाता Don't give the answer. How do you walk in the Spirit? Huh? What she said? पश्चाताप रिपेंटन्स And then? दोन पाय असत ना पहिलो पाय कंचो रिपेंटन्स पहिलो पाय जावन आसा पश्चाताप पश्चाताप सेकंड पाय कंचो दुसरो पाय खंयचो भावार्थाचो व्हेरी गुड भावार्थ फेथ सो वेन अ पर्सन इज डुइंग दीज टू थिंग्स केदाळा मनीस दोन संगत्यो करता that time everything in life begins to change. ते दाडा ताचें जिवीत बदलूंक सुरू जाता So the mold has to change. त्या देखून आमचो मोल्ड बदलूंक आसा Come on, tell me, mold has to change. आमचो मोल्ड बदलूंक आसा की So what is he saying? कितें देवाचें The उतर कितें Spirit म्हणटा also helps our infirmities. आमचो आत्मो आमचे अस्कत कांय आमकां कुमोक करता For we know not आमकां कळीत ना what we should pray for. हांव कितें मागचें म्हूण Now when you are praying, आमी मागताना do you open your mouth and say some words? आमी तोंड उक्ते करून थोडी उतरां सांगता की Are you releasing words while आमी praying? आमी हर एक उतरां तोंडांतल्यान भायर घालता की Hello? हॅलो When you are giving words out of your mouth, can Kada- there be unbelief?
केदळा आम्ही दोनादान उतर बाहेर करता अविश्वासी जाऊन की पुरो किती Now, when it is going with unbelief, is the Spirit of God going with that word? केदळा ते उतरांत अविश्वास असता त्याला देवात्म ते काम करता की But now he's saying, when you're weak, पुन्हा तुमका कळीत असा अवस्कत when you don't know to pray, पुन्हा तुम्हा मागचे कसे म्हण कळीत how you ना ought to pray, कसे मागचे म्हण कळीत ना the Holy Spirit releases words out of your mouth. केदळा पवित्र आत्मा तुमच्या तोंडात आणून उतरा बाहेर घालता He is the one who makes intercession for us. तुमच्यापासून तो विनंती करता And how is he doing? तो कसो करता With words of groaning. तो उतरा ग्रोनिंग म्हणजे गरजाने मुखांतर Okay. नो सॉरी ग्रोनिंग अस्का सुस्कारांनी Have you seen children crying sometimes? तुम्ही भुरग्यांनी रडचे फोळे लागी That is one cry. मॅ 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 ते एक टाईप Sometimes the child groans. Have you seen that? थोडेपटी भुरगे Is तुम्ही फोळेला there any word? तांतून काय एक आवाज खंयचे म्हणे उतरा आसात की But is there a sound? तांतून एक आवाज असा The Spirit of God in you is interceding with groanings. हा तुमच्या भितर असलो आत्मो अस्कार सुस्कारांनी देवा लागी विनंती करता Groaning with words तो or उतरा words that cannot be uttered. उतरांनी करता की या उतरांत नातल्या बरी आवाज मात्र Look at that verse, please. Put that amplified. We'll see what is amplified saying. 26. तशेंच आमचे अस्कत गायन Ah. आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तो उतरांनी आत्मोस आमचे उसारूंक खातीर जायना. आपल्या हास्कर सुस्कारांनी विनंती करता विनंती करता Kon karta? आमचो आत्मो Okay, now listen. So too the Holy Spirit comes to our aid पवित्र आत्मा आमच्या मजतीक येताना and bears us up in our weaknesses. आमच्या अस्कत काय तो येता For we do not know what pray to offer, आम्ही खंयच्या पासून कशे मागाचे आमकां कळीत आसना how to offer it worthily, कशे भक्तीपणान या वत्ती बरेपणान मागाचे कळीत as we आसना ought. As आमकां करूंक जाय आसा. आमकां करूंक आसा But the Spirit Himself त्या जाणां आमचो आत्मोस कुद्द जावन goes to meet our supplication आमच्या कितें पुरा विनंती आसा ती येता and pleads in our behalf आमच्या पासून विनंती करता with unspeakable yearnings आम्ही उलोवंक जायनातले उतरांनी तो विनंती करता and groanings आणि Put it up, अस्कार put it up. सुस्कारांनी too deep for utterance. कितले भितर अटरन्स म्हळ्यार काय म्हणतात Give me that some other translation for the word utterance, please. अटरन्स Put all the translations. Let's see. We'll surely get something for utterance. विनंती करता रिक्वेस्ट No, request is there. Keep going. आमकां उसारूंक जायना ते Keep going, Baba. I only want the last. Put it this. But the Spirit puts our desires into words. आमचो आत्मो उतरा मरिफात No, I'm sorry. Look at the Spirit. The capital, the alphabet it says. आमचो पवित्र आत्मो आमकां कुमो करता उतरा Puts मरिफात desires आमची आशा into words उतरा मरिफात which are not in our power to say. आमकां सांगूंक कळत नातले So you are opening a sound केदळा हांव साऊंड उक्ते करता या रिलीज करता and that sound comes from whom? Who is the source? त्या साऊंडाचो मूळ कोण Holy Spirit. पवित्र आत्मो It is not a word, ते उतार नाही it's a sound, तो काल एक आवाज but it is said out of our mouth. केदळा म्हज्या तोंडात हांव उसारता Praise God. Now, Praise- now put that, go back to King James and put the 27th verse. And He, the Holy Spirit, तो पवित्र आत्मो that searches the hearts, तो सोदना करता म्हज्या काळजांत knows ताका कळीत आसा what is the mind of the Spirit. म्हज्या मनाच्या आत्म्याक कळीत आसा कितें गरज आसा म्हणून Let me ask him a question. आतां हांव तुमकां एक सवाल विचारता What is in my mind? Do you know it? ब्रदराच्या मनांत आसा म्हाका कांय कळी जाता की But does my spirit knows what is running in my mind? पूण म्हज्या आत्म्याक कळीत आसा की म्हज्या मनांत कितें आसा म्हणून Okay, let's now see. And the Spirit searches the hearts, knows what is the mind of the Spirit, आत्मो काय वचून थंय सोदना करता म्हज्या आत्म्यांत आनी मनांत कितें आसा म्हणून and the Spirit of God makes intercessions त्या तो देवाचो आत्मो म्हजे खातीर विनंती करता for the saints म्हज्या पवित्रपणा खातीर according to the will of God. देवाच्या कुशे प्रमाणे So,
what is in the mind of God, does the Holy Spirit knows? देवाच्या मनात किती आसा म्हणून पवित्र आत्मा कळीत आसा. You are looking at me. तुम्ही म्हाका पळोवन आसात. Do I know what's running in your mind? म्हज्या मनात किती आसा तुमकां कळीत आसा. Does your spirit know? कित्याक तुमच्या आत्म्याक कळीत आसा. In the same way, where is God? खंय देव आसा. Where is Abba Father? खंय आसा आमचो बाप सर्गीचो. What is running in his mind? Does his spirit know? कित्याक ताच्या मनात कितें आसा आत्म्याक कशें कळी जाता. Does his spirit know what is in his mind? ताच्या आत्म्याक कळीत आसा ताच्या मनात कितें आसा म्हणून. And where is his spirit living? तसो आत्मो खंय वस्ती करता. Wow. Now the Spirit of God knows what is in the mind of God. म्हज्या देवाच्या आत्म्याक कळीत आसा देवाच्या मनात कितें आसा म्हणून. Now he is going to use sound based on what is in the mind of God. त्या प्रमाणे म्हजो आत्मो काले करता. मुजो न्ही. देवाचो आत्मो काले करता. ताच्या मनात कितें आसा त्या प्रमाणे आवाज भायर घालता. And that sound is having the message coming from the Holy Spirit in that sound. त्या आवाजांत काले आसा म्हळ्यार एक संदेश आसा. तो पवित्र आत्म्याच्या मुखांतर तो संदेश आमकां मेळटा. ह्या बाटली भितर काय आसा? ह्या बटली भितर काले आसा. कंट्री सोरोय आसूंक जाता. काले कंट्री सोरोय आसूंक जाता. दिसता सेम. दिसता सेम. ऍसिडी आसूंक जाता. एसिडी जाता. चाकल्यार मागीर कळटा काय आसा. चाकल्यार मात कळटा. एवरीथिंग लुक्स द सेम. पळोवंक एकच रितीन आसा. In the same way, त्याच प्रमाणे when you are releasing a sound, केदळा हांव आवाज भायर काडटा. there are different frequencies with different things, different vibration for different spirits in the spiritual realm to attack them and terminate them. जायते नाना तराचे रितीचे आत्मे आसात ते काले खातीर साऊंड वचून ताचे वयर अटॅक करूंक सुरू करतात. Are you understanding? आतां तुमकां समजलें. कळीत जालें. शांत आसात न्ही कळूं ना. आं? कोणी सांगू ना आज समजलें की. To understand this confidently, जर तर तुमकां खडक थीर जालें कितें सांगलां समजलें then you have to practice it. ते खंडीत जावन तुमी कार्यरुपाक घालूंक That आसा. lady who called me from Canada त्या चेडू बायल मनीस ती कॅनडा जावन म्हाका कॉल केल्लें in the morning, सकाळी. when I explained to her, हांवें तिका हेचे विशयान समजुणी दिली. she said, I did not understand. I heard the teaching on groaning in Goa. हांवें ह्याच्या विशयांत ग्रोनिंगा विशयांत गरजेच्या विशयांत आयकलां म्हाका समजूना. I said, you already have got a stronghold of unbelief that whatever you are hearing, you have already closed your mind. कित्याक तुजे भितर ते अनबिलीफ स्ट्रॉंग होल्ड जावन आसल्यावर कितेंय आसा आयकल्यार तुका ते अडकळ जावन आसा. Now, like a child, you pray to God and say, Lord, I don't know. Please help my unbelief and explain to me how this actually works. तूं आतां काले करी तुवें ल्हान भुरगे जाल्ल्या बरी जावन तुज्या मनांत जातले अनबिलीफ काडच्या पासून तूं पवित्र आत्म्या लागीं देवा लागीं तुवें सांगाचें हे म्हाका समजोणी दिवचे I will पासून. call you in 1 hour. हांव तुका एका घंटे उपरांत कॉल करता. And you start roaring, looking at the YouTube, and you also start doing. ते युट्यूबार पळोवन तुवें काले करीचे गरजाने गावूंक सुरू करी. After 1 hour, I'll ask you questions. ताच्या एक वरा उपरांत हांव तुका क्वेश्चन सवाल विचारता. Now, does she has an experience? ताका आतां तिका असो अनुभव जालो की. And because she has an experience, now is she believing the same before, or now her belief is totally changed? आतां खेदाळा तिका अनुभव जालो ती पयले असले सत म्हणटा की तिचे बिलीफ चेंज जाता की. And that is what the Spirit of God is saying. ते जावन आसा पवित्र आत्मा देवाचो आत्म्याचें काम. So now tell me, is it difficult to pray? त्या देखून आतां तुमी सांगा आमकां मागणें करचें कस की. Somebody will say, if that is so, I don't have to open the Bible. पूण The तुमी Bible is the seed that will help you to get connected to God. त्या देखून जायते सांगून तर हांवें मागणें करची गरज ना बायबल ओपन करचें गरज ना. हांव तुमकां सांगता बायबल आसा एक बी कशें तुमकां देवा लागीं मागणें करचें म्हूण तो शिकयता. That will change your life. The devil will not use it, not be able to use you to make you walk in sin. हे तुमचें जिवीत बदलता. सैतानाक ते उपयोग करूंक जायना. पथकाच्या सैतानाक He will not be able to make you walk in sin. तो तुम्ही उपयोग केल्यावर तुम्ही त्या वाईटाच्या या पथकाच्या वाटे तुमकां वचूंक जायना. But now when you're using the Bible and the roaring, केदाळा तुम्ही देवाचे उतार आणि गरजाने उपयोग करतात.
You are declaring a war against the kingdom of darkness. तुम्ही एक झूज आता तयार करतात काळोखाच्या राजा विरोध. And remember, this roaring and groaning is a war against the kingdom of God, not for yourself, but people around the world. एवढा असतो राव तुम्ही आसका सुसकाने गरजाने जाऊन असा एक झुजू आत्मिक लोकांना तुमच्या बसत मात नाही अनेक लोका बसत जाऊन असा तुम्ही झुजचे. Let me give you another example. तुमका अनेक उदाहरण दिता. Jesus got the news that his friend Lazarus is sick. जिजूक खबर मेळ्ळी तसो ईस्ट लाजरस पिड्यांत आसा म्हणून. So now Jesus did not go to Bethany, but he stayed back in the same place. तो बेतानीक वचोना ते काही असल्या जाग्यार तो रावलो. Then he told his disciples, ताणे आपल्या शिष्यांक सांगले Lazarus is sleeping. लाजरस न्हिदला, Let's go and wake him up. आमी वचून ताका उठया. What they said, कितें ते उलोवंक if he लागले. is sleeping, it is better for him to sleep, because if he sleeps, he will get good rest. तो म्हणाले तो न्हिदल्यार बरें ताका इल्लें बरें रेस्ट मेळटा म्हणून. Now Jesus had to tell them, when I meant sleeping, what I meant is that Lazarus is dead. तसो अर्थ न्हिदला म्हळ्यार तो मेला म्हणून. And Bethany is the place where they wanted to kill him in Jerusalem. It's close to Jerusalem. And now the disciples are asking him, we ran away from there, and now you want to go back to that same place? बेतानी एक जागो जावन आसा जेरुसलेमाक लागशिल्लो कित्याक त्या जाग्यार जेजूक जिवशी मारूंक ताणें But प्लॅन not करताले. Bethany in Jerusalem. बेतानी जेजू लागीं आसा. They wanted to kill him in Jerusalem. तांकां जेजूक थंय जेरुसलेमाक तांणी जिवशी मारूंक प्लॅन केल्ले. Jesus also ran. जेजू थंय जावन धांवलो. Praise God. प्रेज गॉड. But now he is planning to go back to Bethany परत त्याच जाग्यार ते वचूंक आशेतात बेतानीक. to wake Lazarus from the sleep. थंय जावन न्हिदिल्ल्या लाजराक उठोवंक. So Martha came तेला मारता आयली and said to Jesus, आनी जेजू लागीं म्हणाली if you were there, तू जर तर तू हांगा आसलोय my brother would have been living. म्हजो भाऊ मरतो नाटलो, जिवंत आसतो. Okay. ओके. Then Martha sent a word to Mary. मारता नसून मरियेक सांगले. Mary also came running. मोरी धांवन आयली. She also said the same dialogue. तिने यसू डायलॉग सांगलो. But there's a difference in the dialogue. पूण इल्ले तातूंत व्यत्यास आसलो त्या उतरांनी डायलॉगांत. Mary just fell on her knees and worshipped Jesus ती येवन सरपडून जेजूक आराधना करूंक लागली. and said, Jesus, if you are here, my brother would have been living. जर तर तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो. And at the tomb, त्या पोंडा लागीं Jesus groaned. जेजून गरजो निघाले. Jesus जीजस ग्रोन. जेजून गरजो निघाले. He was groaning. तो ग्रोन करून आसलो. What did that groaning do? ग्रोनिंग काले करता. ग्रोन That आस्कार sound सुस्कार which was released from earth began to travel the heavenlies. कितें तूं हांगा जावन सावंड काले रिलीज करताय हांगा जावन तो सर्गींच्या राजाक ते येता सर्गाक. And that sound went to the place where the dead spirits, where the dead are and the spirits are. तो सावंड काले So Lazarus' काही spirit मेल्ले is स्पिरीट there. आसात आत्मे आसात. All the dead people's spirit is there. कित्याक मेल्ल्यांचे हर एक आत्मे थंय आसात. And his sound went and got connected to the spirit of Lazarus. ताणें केल्लो आवाज तो आत्मो वचून मेल्ल्या आत्म्याच्या लाजराच्या आत्म्या कनेक्ट जालो. And now he's calling that spirit from the dead back into the body by परत groaning. ग्रोनिंग आस्कार सुस्कार केल्ल्या वरवीं खाले जाले मेल्ल्या राजसो आत्मो परत त्याच्या कुडीर येवंक साध्य जालें. And then he said, take off the stone. त्या देखून ताणें म्हणलें थंय आसलो पातोरू काडा. He also made that prayer. ताणें थंय एक मागणें केल्लें. Father, I thank you हांव देवा तुका अर्गां दिता. for you heard my prayer. तूं म्हजें मागणें आयकताय. He said that for all these people. हे सांगलें ते असल्या सकटां बसत. Now, by groaning, did he bring Lazarus alive? ग्रोनिंगा जावन त्या लाजराक भायर रोवंक जाता. So आस्कार also when सुस्कारांनी you start roaring every day for hours and hours and hours, there comes a time you are so sensitive to the frequency and the sound that there will be a time when you will even see a dead coming back alive by your groaning. Are you understanding? That's a prayer to raise the dead. त्याच रितीन आमी घंट्यान रोरिंग या ग्रोनिंग केल्यार खाले जाता ते आमच्या भितर असलो साऊंड रिलीज जावन कितें पुरो मेला ते परत कनेक्ट जावन जिवांत येवंक साध्य जाता. I am telling you, when you start doing this, you will see in your own life what did not happen for years.
तुम्ही हे सुरू केल्यार इतळ म्हणसर तुमच्या जिवितान वर्सां काडल्यार जायनातली कामां that you'll see happening in no time. कितेंच वेळ नासतना थोड्याच दिसांनी जावचे तुम्ही पळयतात. And every kind of spirit of unbelief will try its best that you should not try it. तुमचे ते तुम्ही अनबिलीफाक कितले बरे ट्राय केला तुम्ही हे No, ट्राय no. करून पळया. No, no. The spirit of unbelief will bring so much of pressure on your mind Ah. that you will not even want to try it. तुमचे ते अविश्वास आत्मा खाले करता हे तुमकां खरी नाटल्या बरी जायते तो प्रयत्न करता करूंक तुमकां सोडिना. But you try it and see, no? पूण ताच्या मध्ये तुम्ही ट्राय करून पळया. You pray like a small baby. तुम्ही लहान भुरग्या बरी मागून पळया. God, my Father, I'm your child. बापा हांव तुजे भुरगे. You have given me the gift of tongues. तुवें म्हाका भासाचे देणे दिलाय. And I understand it is to edify. ते म्हाका कळी जाला ते म्हाका बोध I उत्तेजन understand करता. it is going to speak the mysteries of God. म्हाका कोता हे देवाचे गुट उक्ते करता. But I now understand आता म्हाका कळी जालें when Jesus was groaning, जिजू अस्का सुस्कारान विनंती केली he was connecting to the dead, तो मेल्ल्यान ते कनेक्ट जाले. and that groaning could bring even the dead from the dead to life after 4 days. ग्रोनिंग केल्ल्यावर एक मेल्ले आत्मे समेत परत फाटी येयले जिवान I want to जावन. learn this prayer, Lord, हांव म्हाका हे मागणें शिकूंक जाय. and I'm ready to give myself as a vessel to you, हांव त्या देखून म्हाकाच तुका सगळो दिवंक तयार आसा. and I'm going to practice it, हांव तितलेच न्ही हांव ते कार्यरूपाक घालता. and I want to see how this works. हांव म्हाका पळोवंक जाय अशें खंयच्या रितीन काम Holy करता. Spirit, please help me to learn this. पवित्र आत्म्या म्हाका दया कर कुमो कर. This prayer is not for miracles for us, हे मागणें म्हजे ते अद्भुत जावंक न्ही. but this prayer is for a miracle in other people's life and set the captives free. हे मागणें जावन आसा म्हज्या जिवितान मात न्ही हेरांच्या जिवितान बरें पडून तांकां जावन सुटका दिवच्या पासून जावन So आसा. when your intention is to bless somebody else, केदाळा तुमच्या मनात एक निर्धार आसा हेरांक आशीर्वाद दिवंक बेसावा दिवंक. 100% the protection is on you as well. केदाळा तेन्ना तुजें 100% शुअर सांगित तुमकां ताचें रक्षण मेळटा. Is it difficult? हे कष्ट आसा की To talk to somebody, you can talk for 1 hour, 2 hours. तुमी एकामेका 1 घंटो 2 घंटे उलोवंक जाता. But when you start roaring, केदाळा तुमी गरजाने घालतात. everything in your body will say, I don't want to do it. तुमचे पुरो बॉडी सांगता हे म्हाका करूंक नाका. Praise God. प्रेज गॉड. Are you following? तुमी फॉलो करना Just put the slide. Is that clear? हे तुमकां समजले. We use that verse number 28. Let me go to 28. Okay. आता आमी 28 घेया. याशिवाय आपणासो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपले No, she just put that 28, Baba. I'm sorry. Go back to Eastward again. Sorry, Baba. Eastward, 28 verse. And many people use this verse. हे देवाचे उतर जायते जाण उपयोग करतात. We know that. तुमकां कळीत आसा. Just give her the mic, please. Read it. And Romans 8:28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. याशिवाय आपणासो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पोडासो करता म्हूण आमी जाणाव. All things work together for? Good. Will it work good for you? Yes, brother. In your, what you had, the thinking before change? Yes. Never. If you have got unforgiveness, this will work? No. तुझे ते See, नाबक्षण we असलेले use उदर this काम word. करता. And we say, I कितलेही लपडा केले देव आता सगळ्या बदली करो सा मुझे बरा खातीर. कितलेही लपटा केल्यार आमी चिंता देव हे पुरा बदलिता म्हूण हे बऱ्याक पडटले म्हणजे मी चिंतात. It will not work. त्या प्रमाणे काम करना. Look at that verse 28. 28 कितें म्हणटा. Can you see that word? तुम्ही पळोवन आसा उतार हे. Can you see 28? Yes, brother. Yesterday I also told you look at that verse. And I told you look at the first word. What was that? But. Yesterday was but. Yes. Today is what the word? And. कंटिन्यू. Only one word. But. Cancel. And. After the but is what you believe. Today. And. And. What is done before you believe, then this will happen. Yes.
आता Amen. आता विषय काय म्हणजे अँड म्हणून आयला तसो अर्थ केदाळा पहिलेचे वर्ष करताय नेक्स्ट ये वर्ष तुमच्या जिवितान कार्य करता 26 27 केल्यार ताच्या उपरांत ये 28 वर्ष तुमच्या जिवितान कार्यरूपाक But you are not doing येता. 26 and 27. तुम्ही आम्ही काय करता 26 27 करी नसताना ये मात सांगता 28 जाऊ असा? जाऊ कसा की Nobody is talking. What कोणी happened? उलयनात Are you angry with me? तुम्ही आमचे वर किती रागार आसात Angry. I'm trying to make it as simple as possible. What happened? हंगरी Those who are hungry, the restaurant is open or this thing is open, go and eat and come. I am not interested in stopping the class because you are hungry. But तुम्ही- others are hungry, get up and go. I'll still start preaching. Online चालू है अपना customer लोग. तुम्ही कोणाक जाय ते रेडी असा जेवण करणं जेवता जेवता नाही का देवाचे उतार You can go behind. Baba, इनको जरा serve करना. कोणाक गरज But असा don't serve here, huh? Serve behind. You होय can go. ऐका Who said hungry? So, ठीक आहे. that anointing moved behind. I'm sorry. The lady behind you said, I'm hungry. Because when you're not, but all the time you are telling hungry, hungry. So I said, oh, full बोलता था ना? याद है ना full. मैं बोला ये आवाज यहाँ से ही आया. Now she's saying, by all these days I changed. But that anointing jumped behind. See the lady just behind you. Look at her face. No, you can go. सिस्टर तुम्ही हो बाबा जरा सर्व करना. ठीक आहे प्रेज गॉड Now another one is saying, उसको दिया तो मेरे को क्यों नहीं देगा? मैं भी जा रहा आता अनेक हूँ. No लिसन- problem. You can sit down, eat there, but listen to the word. कोणाक गरज असा भूक लागता दयाकन पाठी असा जेवण करा ते बसून ऐका It is better that you eat rather than your stomach talking hungry. कित्याक तुम्ही This sound will talk more than what you are hearing. कित्याक तुम्ही ते बसून जेवण केल्यार बरे नाल्यार तुमचे पोट तुमच्या लागीं उलोवन आसता You तुमकां also ऐकूंक go. जायना You also go. त्या You got तुम्ही असा company. कोणाक गरज असा लज करिनाका जो वसा बसून ऐका Yes, please go. Please go. प्रेज Then गॉड you lust na. होय It is better that you go त्याच्या की तुम्ही वचून गेल्यार तर बरे जेवणाक because your stomach will start speaking louder than your this sound. कित्याक या उतराच्या की तुमचे पोट आता अरे चड दीपक तुमच्या तू भी जा रहा उलय है? हाँ? सर फूड ना वो लोग लेके आएगा, तू टेंशन मत लेना, तू कैमरा छोड़ के गया. मैं बोला ये इसको भी भूक लग गया. आम्ही जिंकले वय भाऊ येता म्हणून कॅमेरा सोड अरे मेरा टीम वाला ऐसा भागेगा तो मैं ना तो गेलो फूड येऊ ना म्हणून अडूंक म्हणायचे हालेलुया. हालेलुया थैंक यू जीसस. थँक यू जीसस Hey, put the slide बाबा. स्लाइड घाला प्रेज गॉड Are we learning something? आम्ही काले म्हणे शिकवण सांगी So the miracle is where? काही अद्भुत काही असा अजापा Where's the miracle? काही असा अद्भुत Inside In us. the sound that comes out of your mouth. That is the miracle. तुझ्या तोंडावर कसलो आवाज असा तांतून असा अद्भुत असर या What sound are you releasing day and night? कंसो साऊंड हांव दीस आनी रात भायर काडटा Now let's say you are having some addiction. तुम्ही चिंतया म्हाका काले म्हणे एक एडिक्शन आसा म्हण चिंतया Now you are saying Holy Spirit. तू आता तुम्ही सांगता According to the scripture I read, देवाच्या उतराप्रमाणे हांव you सांगता said when I'm weak, पवित्रात तुवें सांगलें हांव केदार वचकत I don't know आसा how to pray. म्हाका गुत्तूना कशें मागण्या करीत But म्हणून the word of God is saying, पूण देवाचे उतर सांगता you will intercede for me. तू म्हजे पासून विनंती करताय I'm ready, Lord. हांव रेडी आसा त्या देखून I'm ready to roar. I'm ready to groan. I'm ready to speak in tongues. हांव अस्का सुस्कारांनी बासांनी उलोवंक तयार आसा You declare a war against this addiction, तू या विरोध या एडिक्शनावर तू झुजू तयार करनासाय and I want you to set me free. हांव त्या समस्येतून भायर येवंक कशें And येता I thank you, Lord. ते हांव तुका अर्गां दिता This bad habit ते म्हणजे वायट सवयो which was supposed to destroy me, कितें म्हाका नाश करूंक आयले now I'm going to learn from you आतां म्हाका तुजे तावन म्हाका कळीत जालें and put that trial on myself first. पयले म्हज्या जिवितांत कितें शिकयलें हांवें प्रायोगीक And उपाय I'm going to केले roar and groan हांव केदाळा गरजोनी आनी अस्का सुस्कारांनी मागूंक सुरू केलें to be first free from this sin. केदाळा हांव फस्ट या पातकाचे विशयांत डील To be free from this particular sin. प्रत्येक जावन या पातका जावन म्हाका सुटका मेळ्ळी And you said, आनी तुवें सांगलाय all those who love you, जो कोण तुजो मोग करता and there's a purpose, ताका एक उद्देश आसा you will pray exactly according to that.
तू किती जाय त्या प्रमाणेच मागताय I am excited, Lord. हांव त्या देखून हांव आशेन राखून आसा I know and I know म्हाका कळीत आसा if I make that sound, केदाळ हांव आवाज करता I will be surely free from all these addictions. हांव केदाळ हो आवाज भायर करता अरे एका म्हज्या एडिक्शन जावन म्हाका संप सुटका I am मेळटा not going to be set free by my willpower. I don't want it. म्हज्या सक्ते जावन ह्या वायट संवेदान भायर येवंक हांव वाशेना I want you to set me free Maka- directly from the root so that I am free forever. म्हाका तुजे जावन त्या तुजे जावन म्हज्या मुळा जावन म्हाका सुटका जावंक जाय ते तुज्या मरिफात And this prayer is so easy, Lord. ते हे मागणे बारी Sound सुलभ आता आसा Sound आ रहा है? साऊंड आसा बस. Sound आ रहा है? साऊंड येता That sound has got power. त्या साऊंडाक सकत आसा Now tell me, is that prayer difficult? हे मागणे कस आसा But for an intelligent man, is it difficult to believe? पूण बरो हुशार मनशाक ते सत म्हणून कस मारता The intelligent man will go back home. तो बरो हुशार असलो मनीस पाटी घरा येता But the person who is simple and saying, Lord, I want to believe, please help me, will go back delivered. कोण खालतो आसा तो सत म्हणता आणि तुवें काले शिकयलाय म्हज्या जिवितान तो कार्यरुपाक घालता Is that scripture? हे देवाचे उतार बसवणी Is that scripture? हे देवाचे उतार Yes. The scripture has always been there. देवाचे उतार सदांय आसा थंय केदाळे We were baptized. आमी बपतीस घेतला We were having confirmation. आमकां क्रिस्म मेळ्ळा Everything was there. अरियेक आमकां मेळ्ळा But the thinking had not changed. जाल्यारय आमचे मनाचे चिंता बदलो ना God had baptized all of us. देवान आमकां रियेकल्यांक बपतीस दिला Now, after this break, you go to the toilet and check it out. ब्रेक उपरांत टॉयलेटाक वचून तुमी चेक करा In that tap, there is water in the tank. त्या टॅपार उदक येजे जाल्यार ते टँकीर उदक आसा Can you see the tank? तुमी ते टँक पळोवंक शकतात When you open the tap, what comes? केदाळ तुमी टॅप ओपन करतात काले भायर येता Water. That tank is the Spirit of God in your spirit. ते टँक ते तुमच्या भितर असल्या देवाचे आत्मे बरी जावन आसा And your change of thinking is the tap that you're opening. केदाळ तुजी चिंता बदलिताय तुवें टॅप गुंडोवन आसाय ओपन What करनासाय happens to a person who has opened the tap to book? To book. To book. To book. One drop. When will the bucket be full? केदाळ एक व्यक्ती वचून टॉयलेट वचून टॅप लू सोडला No, उदक बोला ड्रॉप त्याला एक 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 ड्रॉप देऊन आसा Sometimes the drop is like this. Ow, ow, ow. एक पटी इले इले रावता स्टॉप जाता रावता When will the bucket become full? केदाळ बाकेट भरूंक आसा की And another place he has opened the tap full. जर अनेक व्यक्ती वचून तो फुल सोडटा काले जाता So who is in charge to open the tap? कोणाक अधिकार आसा कोणाक अधिकार दिला टॅप ओपन करूंक अंकलान. अंकलान ते सगळे केला ने आता टॅप उदक काय जाय जाल्यार अंकलाक फोन कर आनी सांग अंकल टॅप उदक येना. फोन नंबर जाय जाल्यार हांव दिता. Who is supposed to open the tap? कोणे टॅप ओपन करीचे What if the person has to open the tap this way? जर तर एकलो टॅप उलटा गुंड येता जाल्यार काय जाता उलटा न्ही असं गुंडेला. If you move to clockwise, तुम्ही क्लॉकवाईज प्रमाणे गुंडिल्यार हे clockwise नाही आहे. If you turn it clockwise, तुम्ही क्लॉकवाईज प्रमाणे गुंडिल्यार उदक बाहेर येणार. उदक भायर येता यो घडे घडे तुझ्या बायलीचो फोन फोन उलय साहेबा. बायलीच्या चिंतांनी ट्रान्सलेशन करताय. प्लीज गॉड तुमका कळले नाही. तुमका कळलंय मग अच्छा घड्याळ कशी येतात टक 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 येतं का टक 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 येतात. गडीयर कशे टक टक कशा काही पाटी अशी येता मुखार क्लॉकवाईज क्लॉकवाईज नल बंद. नळ बंद अँटी क्लॉकवाईज अँटी क्लॉकवाईज उदक येता. उदक येता करेक्ट. करेक्ट तुझ्या घरा उलटे असा. कन्फ्युज ही डझन नाही आंटी आणि अंकल तेका गोतू ना. नाव वेन वी डिड नॉट नो द वर्ड केदाळ आम्ही देवाचे उतार कितें सांगता ते करिना आय एम टर्निंग द टॅप क्लॉकवाईज. हांव टॅप
क्लॉक वाईज प्रमाणे गुडून असा Now he's under मुखार. tension. He's terribly on tension. Those who come for translation are really tension. प्रेज गॉड And if I understand the language, it is more tension. पण सत्य सांगा, हसून हसून आम्ही शिकून असत की ना, प्रेज तर गॉड देवाचे उतार हसून हसून शिकून जाता जाता काय रेडून रेडून बसून सुटका मेळटा हसून हसून बिकॉज द साऊंड इज द वर्ड ऑफ गॉड. कित्याक आवाज देवाचे उतार जावन आसा. So all these years, when you come and meet somebody, what are you talking? God's word, faith or sorrow? आमी कोयका बेट्टान आमी खाले उलयता देवाचे उतार उलयता की बसवणे उलयता की समस्या या दूख उलयता. So whatever you are speaking is your future. कितें तुमी उलयतात ते तुमचे भविष्य जावन आसा. Out of the abundance of the heart, the mouth. कितें आमच्या भितर काले आसा तेच आमचे तोंड केदार उलयता. सोळा आमच्या टायमार एक गोटीवाले सोडा आसले मँगलोर गोटी सोडा वय आसा आतां आयल्यात परत. असा तो असं ओपन करता कसला आवाज ढोम मुंगन आवाज येता. गॅस वय हाँ? गॅस ऐसा लगता है पूरा गैस से भरा है मार गया फुर जाता की ना. तसेच आमचे ख्रिस्ती जीवन धूम गेले गेलो. वेन यू अंडरस्टँड द वर्ड धूम आवाज येऊची गरज असा आहे पण सैताना धूम धूम करून जाता. प्रेज गॉड. ही फॉरगॉट टू ट्रान्सलेट. नाही कोंकणी प्रेज गॉड. तुम्ही कोंकणी अरे इंग्लिशात सांग ना. इंग्लिश आमकां तितले प्रॅक्टीस करून आता. अच्छा प्रेज. आई एम सॉरी. So from now on, what do you say? Change the slide यार. हम लोग तुम मेरे को पहले स्लाइड पे रखा है. So now there is a person with a religious. Praise the Lord. Hallelujah. Nothing wrong in that. आता एक धार्मिक या रिलिजियस व्यक्ती आसा आमची ती हा. And he comes here to this class. तो या क्लासीक येता. And he looks at us all laughing. तो येवन हांगा पळयता सकड आसतात. Ding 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 करना सर. एकलो तेणें डान्स करचे बरें करनासात. What comes in his mind? ताच्या मनांत कितें येत? Joy or bitterness? ताच्या भितर संतोष आनंद येत की खोटसाण येत? आ Bitterness. अंगातून तई गेलं लागेल तई तो नाही आवाज येता ने कितलेही लिहायला आवाज तर येता ने. ना अर्जंट काय ना. प्रेज गॉड. ही तुझी लॉयर ने. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. So what happens? कितें जायत तो रिलिजियस व्यक्ती हांगा येताना पुरो डान्स करना संतोष आसून आसा ताच्या भितर खोटसाण येत की संतोष आनंद येत पळयताना. I was in Goa youth retreat हांव गोवांत यूथ रिट्रीटर आसलो. and there the one who is in charge is exact timing. तो- God is a God of order. तो इन्चार्ज आसतलो तो एक्झॅक्टली टायमिंग आनी करेक्ट स्ट्रिक्ट आसलो. And I am a person not of order. हांव टायमिंगा विशयांत इल्ले फॉलो करीत तुझ्या खातीर मागणे करा प्लीज. म्हजे खातीर म्हाका इल्ले So during the tea time केदाळा चाची टायम आयलो ब्रेक टायमार. we went 10 minutes more. 10 मिनटां चड गेली. So he did not give us tea. त्या देखून ताणें च्या दिवना. Neither did he give snacks. खंयचे खावंक दिवना. He threw all the tea in the toilet. ताणें पुरा टी वचून टॉयलेट घातली. I want to teach you all to be in time. कित्याक हांव म्हाका तुका टायमा विशय शिकोवंक जाय त्या Now in my mind is time. Time. म्हज्या मनाक time. टायम. And now came आतां ताच्या dinner उपरांत time. ताच्या जेवणाचो वेळ आयलो. And we started praying in tongues. आमी बसाच्या देण्यानी उलोवन आसले. हांव The power of God was so strong. त्या देवाचो आत्मो तितल्या सक्तीन काम करतालो. I said, Lord, हांवें सांगलें देवा today dinner also is gone. आज जेवणी गेले But what do I do? पुन्हा आता हांवें कितें करचें? I can't stop you. हांव तुका रावूं म्हाका जायना. I'm going to keep my mouth shut. हांव म्हजें तोंड दमता. And people were praying, all the children were praying in tongues. सकट लोक टंगसार मागोन आसलो. He was angry. ताका राग आयलो. And I was among the youth हांव त्या युवा जाणां मदें आसलो. praying in tongues. हांव बसाच्या देण्यानी उलयतालो. One man came with his daughter.
एकलो व्यक्ती ताचे दुवे काणून आयलो It is a youth retreat. ते युवजनाची रेतीर जावन आसली And that man came with his daughter तो आपल्या दुवे काणून आयलो and he said, brother, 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 ब्रदर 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 म्हणालो my daughter is born deaf. म्हणजे जल्मात हांव तो कान आयकना ताका We were passing by the roadside. हांव रोडार देगेन येतालो My daughter said, Dada, I can hear, Dada, I can hear. रोडार जावन पास जाता ते म्हणाले म्हाका आयकता डॅडा I came आयकता to tell you just now this became. हांव ह्या पासून तुका सांगूंक हांव आयला I'm turning. हांव गुण आसा पळोवन The आसा person in charge is coming from there to take the mic. तो इन्चार्ज आसलो थंय माईक काडून येवन I'm आसा coming from the other side to take the mic. हांव अनेक सायडार माईक काडून आसा I ran हांव धांवलो and I pulled this man हांवें त्या व्यक्तीक धरलो and ओडलो took the mic first. हांवें पयले वचून And I said, you know what? हांव तुका विशय काले गोता गी When we took 20 minutes overtime, हांवें केदाळ 20 मिनटां चड केले this girl is not even come for the retreat. She's passing by the roadside. हे भुरगे रेतीर एक समत येऊ ना खाली या मार्गात देखीन वचून आसले Out of the church. इगर्जेन भायर वचून आसले And they were going home. ते घरा वयतले This anointing touched her on the road. She's born deaf and now she can hear. Kedar Everybody, the children were so happy. They started praying in tongues more. प्रेज गॉड हांगा आसलो अभिषेक ते रेतीरेक येनातले हांगा जावन भायर वचून कितले जल्मात हांव ते कान आयकनातले ताचो कान थंय उक्ते जाले I looked at it like this. हांवें पळोवंक कशें सुरू केलें That man with authority was about to come up. तो अधिकार असलो व्यक्ती म्हजे लागीं येताना The Holy Spirit fixed him up. पहिले फिक्स केल्ले He turned back and he went back. तो पाटी गुल आनी गेलो We were 1.5 hours late, but we all got dinner. ताच्या पर्यंत 1.5 घंटो लेट जालो पूण सकटांगी जेवण मेळ्ळें But then he said, never again come back. पूण ताणें सांगलें आनी मुखार तूं हांगा येनाका So all the 4 days was no timing. त्या देखून उरल्या 4 दिसांनी टायमींग नाटलो But don't you ever come back to ask again. पूण अनेक फावटी येवन म्हजे लागीं विचारी नाका I said, whether I come or not, काम तो हो गया ना. हांव येवंक पुरो येनासतना राव पूण म्हजें काम जालें की ना Even if nobody changed, at least that girl's ears opened, no? कोणी बदलना जाल्यार त्या भुरग्याचें कान म्हण उक्तें जालें That girl's life was changed, no? त्या भुरग्याचें जिवीत बदललें Religious people don't like me. ते ताका धर्मीक व्यक्ती म्हाका पसंत I'm not करिना talking about the priest and nun. Those who have got religion spirit. म्हळ्यार Okay, हांव I want to show you what is religion. हांव याजक आनी धर्मिका विशयान उलयना कोण रिलिजियस स्पिरीट आसा तांच्या विशयान उलोवन Can I give you an example of religion? रिलिजना विशयान हांव एक तुमकां उदाहरण दिजें की Acha, you don't want. First you want food, then I'll talk. पयले No? म्हाका जेवण जाय मागीर अरे I'll give you an example, तभी तो मालूम पड़ेगा मैं क्या बात कर रहा है. हांव तुमकां एक When उदाहरण I said दिता religion, you will say priest or nuns के अगेंस्ट में. मैं किसी के अगेंस्ट नहीं. मेरा भी deliverance priest से ही हुआ है. तुम्ही चिंतात आमी रिलिजियस विशय उलयतना पाद्राप आनी शिस्ता विशय उलयता त्या विशयान न्ही My deliverance also took place by the priest only. म्हाकाय सुटका मेळ्ळी याजका मारिफात Okay, now आतां ऐका religion. रिलिजन म्हणल्यार If God deceived by Satan, इवाक सैतानान नडले she ate the fruit. तिने फोड केले I'm Eve, Adam. हांव इव एडम यो जाय म्हणून करता. यो जाय म्हणून करता. अरे तू एक पटी उलय साहेबा. सगळ्यांक कळटा हेका कळना. तिला पिये. I'm Eve, हो इव Adam. हांव आदाव I have fruit खेले. I ate the fruit इने इवेन फोड केले and went to Adam. हांव ती म्हणजे सशी आयली आदाव सशी आयली जो सांगता हांव खायना. हांव सांगता हांव खायना आता खाला. मोग केलो त्या देखून हांव खाता म्हणून मस्तू ॲडम तेंतून फसलाय. त्या देखून जायते ॲडम तातूंत फसल्यात ओके नाव ॲडम एंड ईव बोथ एट इट. ताणे दोगांयनी आतां फळ केले नाकडो असई. अरे तूही नागडी असई. करेक्ट. दे सॉ दॅट दे वर नेगेट. ये खंय गेली. खंय गेली. खंय गेली रुका पाटलान. काले गेले. काले गेले
खोले खोले फर्स्ट फॅशन शो कोणे केले फर्स्ट फॅशन शो कोणाचे विथ गार्मेंट्स और विथ लीव्स आता लीव्स केले वत आयले वत व्हॉट आयले. हॅपन टू दिस लीव वत येताना खाली जाता खोली दॅट इज कॉल्ड रिलीजन थाका म्हणतात रिलीजन. Adam thought and Eve thought, I covered with leaves, so my nakedness is covered. But is it covered? आदावाने आणि Religion is man inventing his own methods to say it's all covered up, but not the word. आदावानी एवेन खाले गेले तांच्या स्ವಂತ कुशेन आपणाची लज दंपोंगू तांणी स्वप्रयत्न केले तांणी खोलयो मुखांतर ताका म्हणतात रिलीजन. ते देवाच्या उतराप्रमाणे आसाना तांचेच ओन थिंकिंग या तांचेच तोन ओन आयडिया जावन आसा ताका म्हणतात रिलीजन. Correct? देवान काय केले? पूण देवान कितें केलें? What did God do? देवान कितें केलें? First fashion show fail. फस्टचो फॅशन शो फेल जालो. कोणाचो? आदावानी एवेन केल्लो. कोणचो? कोलये. So God also created one fashion show. पूण देवानी एक फॅशन शो असो केलो. What did he do? ताणें कितें केलें? He looked around and he saw an animal. ते पळयतना ताका एक मनजात दिश्टी पडली. We don't know whether it's a sheep or a cow or a buffalo, we don't know. ते खंयची मनजात म्हूण It's कळीत not ना. given. ते खंयचे आमकां गरजी ना. So now God is telling, and this one is a sheep. देव सांगता हांव एक शीप या बोकरो. And God is saying, I want your skin. मनजाती लागीं उलोवन सांगता म्हाका तुजी साल कात जाय. He's saying, Someday. I am innocent. तो मनजात म्हणटा हांव कांय इनोसंट हांवें कांय चूक करूं ना. Innocent काय सांगा? Yeah. निर्दोष. निर्दोशी हांव निर्दोशी. I did not do any sin. हांवें कांय दोश कांय करूं ना हांवें. Adam and Eve disobeyed you. तांणी केल्ले आदावानी येवेन. I am. हांव इनोसंट हांव निर्दोशी. I am. हांव निर्दोशी. I am. हांव निर्दोशी. I am. हांव निर्दोशी. God is saying, that's exactly what I want from you. म्हाका तेच जाय आसले Because इनोसंट या these निर्दोश. people have become now guilty. त्या देखून आतां तांचे भितर काले आसा कांतवणी आसा. And that's why an innocent lamb or any animal had to die to cover up their shame. त्या देखून इनोसंट या निर्दोशी कितें आसा ताणे मोरा जे आसा कित्याक तांची लज दमचे पसोत. That's why the innocent Jesus died for the guilty. त्या देखून इनोसंट या निर्दोशी जावन आसलो जेजू कोणा भितर कांतवणी आसा कोणा वायट पाताक आसा तांचे खातीर तो मेलो. That is why God is showing Adam and Eve a sacrifice of an innocent animal to cover up the shame and also to extend their life, because Adam was supposed to die, that animal died in its place. त्या देखून देवान कितें केलें मोगा मारिफात तांची लज तांचे बसत ते मनजातीक मरून तांणी वाचचे खातीर तांची लज ताचे समडे काण ताणें दंपले कित्याक तांणी जिवोवचे खातीर. How much is the life of an animal? Few years. एका मनजातीचे वर्स कितले आसता? Few years. थोडे वर्स. That's why they had to sacrifice the animal again and again and again. त्या देखून ते वर्स परत तांणी मनजातीची बलिभेटे जे आसले. Now when Jesus came, केन्ना जेजू आयलो did he have sin? ताणें पता केलें Why do people die? कित्याक मनीस मरता? Because of sin. कित्याक पता केल्ले वरवीं. Has whole human race committed sin? हरी एक मनशा कोणान पता केला That's why humans die. त्या देखून मनीस मरतात. So now God has to sacrifice another person. त्या देखून देवान अनेक सॅक्रिफायसाक अनेक मनशाक भेटेचे आसले. And that person is Jesus. तो व्यक्ती जावन आसा जेजू. He came as innocent. तो निर्दोषी जावन आयलो. He came as a substitute. तो आमच्या बदलाक आयलो. He came as a representative. तो आमच्या पासून प्रतिनिधित्व करूंक आयलो. He came as a ransom. तो शेळी जावन आयलो. He had to shed his blood. ताचे रगत ताणें वरयचे आसले. He had to give his life. ताचे जिवीत ताणें आमकां दिवचे आसले. When he did all that, हे सकड केले उपरांत then all those who believe in that sacrifice कोण ते ताणें केल्ल्या सॅक्रिफायसाचेर सत म्हणता are not covered with animal skin, हांव आतां एनिमलान केले त्या समड्याचेर पतीनी ना. but we are covered by the blood of Jesus. आतां हांव त्या अमोलीक रक्तान हांव म्हाका संरक्षण म्हाका मेळ्ळां. And because we are covered by the blood of Jesus, कित्याक ताच्या रक्ताचें संरक्षण म्हाका आसलें
वरवी Now when the judge looks at you and me, केदळा न्यायाधीश जज करतलो म्हाका पळयता he looks at the blood of his son Jesus तेदळा तो जेजूचे रगत पहिले पळयता and he declares us justified as not guilty as if you have never sinned. कित्याक तो म्हणजे ते पाताक पळयना कित्याक ऑलरेडी ते ताका जजमेंट दिवन जाला ताका नीत पळयता थंय. Abel is dead. अबेल मेलो Cain killed him. कैनान ताका मारले But is his blood still crying for justice? पूण ताचे रगत देवा लागीं विनंती करताले न्याय नीता बसतो जजमेंटा बसतो. Now, Jesus also died. जिजूय मेलो He is still alive because he committed no sin. तो जिवीत असलो कित्याक ताणें पाताक करून हाडले That's why he rose again from the त्या dead. देखून तो मेल्ल्यान तो तिसऱ्या दिसा उठलो. Is his blood also talking ताचे रगत इतर उलयता for us? आमचे बसतो. His blood is talking justice or is talking for mercy? ताचे रगत जजमेंटा विशय उलयता की काकोलटीक बसत उलोवन आसा विनंती करन आसा. Are you understanding the difference now? आता तुमकां कळले Most of डिफरन्स. the time, do we have a religion spirit? आमी जायते पटी आमकां रिलीजन स्पिरिटा विशयान कळीत आसतले. That's why we invent our own styles. त्या देखून आमी जायते आमचेच योचना आलोचना घाल आमी करनासले. When you know the word of God, केदार तुमकां देवाचे उतार कळी जाता. the word of God attacks all religion spirit देवाचे उतार ते रिलीजन स्पिरिट खाले आसा हर एक वयर अटॅक करता. and you are set free. त्या तुमकां संपूर्ण सुटका मेळटा. Now when you are talking, केदार आता तुम्ही उलयतात now you are not talking as a religion, तेदार तुम्ही रिलीजना बरी उलयनात you are talking the word of God. तुम्ही देवाचे उतार उलयतात. I'll give you an example. आमी तुमकां एक उदाहरण दिता. Examples are good. उदाहरण तुमकां बरे गे Should I give you examples? हांवें दिवया की उदाहरण. So this happened many years back. हे जाल्ले मस्त वर्सां पयले There was a boy who was suffering from HIV एकलो चेडो HIV वळवण आसलो. and he wanted to commit suicide, तो चिंतलो आपणाचो जीवघात करीचे म्हणून. and God mysteriously or lovingly set him free. देवान अद्भुत रीतीने ताका बचाव केलो. So he would sit on my bike every day and we would go different parts of Bombay to preach. म्हजे सांगात तो बाईकार येतलो कित्याक जायत्या जाग्यांनी वचून शिकोवन आमी दितले हांव. So he was with me. तो सदांच म्हजे सांगात आसतलो. And one day he told me, एक दीस ताणें म्हजे लागीं म्हणलें brother, I also want to learn to preach. म्हाकाय एक पटी शिकाजे शिकोवन दिवचे कशें म्हणून. So I told him it will cost you 5 rupees. हे तुका फकत 5 रुपये कस पडटलो. Every day you have to spend 5 rupees. तुवें हर एक दिसा 5 रुपये कस केल्या पुरो. He said, I am ready to spend 5 rupees. हांव हर एक दिसा 5 रुपये दिवंक तयार आसा खर्च करूंक. So you do one thing. तूं एक काम कर. You are staying in Naigaon. तूं नरेगांवांत Naigaon is near Vasai in Bombay. नाईगांव वसाय लागीं आसा. तूं थंय वस्ती करनासाय. You take 5 rupees Parle G biscuit. तूं एक I am काम not advertising a biscuit, but you that time 5 rupees ka tha. पळय तूं एक काम कर 5 रुपये दिवन एक पार्लेची बिस्किट काडून घे. And there are a lot of stray dogs there. ते मस्त पेटे आसात स्ट्रीट डॉग्स. You start feeding them. तूं तांकां खाले कर दी खावंक दी. So one packet and there will be many dogs who will become your friend. एक पॅकेट दिलेस ते पुरा पेटे तुजे इश्ट जातात. Do it continuously for 2 days. कंटिन्यू हे 2 दीस तशें कर तूं. Now when you walk, who is coming behind you? तर कोणी तुज्या फाटल्यान कोणी नाही रे. तू चालताना तुझ्या पाटलान कोण येता? तर तुज्या चलताना कोण तुज्या फाटल्यान येता. Pete. You are very good yaar. Now when this pete comes after you, तुजे पेटे तुज्या फाटल्यान येता ना. go to a corner where nobody is there ते कोणी नटल्या जाग्यार तूं वसो कॉर्नरार. and you stand there. थंय रावो. The dogs are waiting for the biscuit now. तर पेटे काले करतात बिस्किट एक राखून आसतात. Even if your preaching is not good, they will still attend the class. तुझे प्रिचिंग काय बरें ना जाल्यार ते पेटे तुका वेट करना आसात. They will not leave the class. ते क्लास सोडून वचनात. You already got people, you already got those dogs to listen to the word of God. एटलिस्ट तुका देवाचे उतार आयकूंक पेटे मनी आसात. You do it for 2 weeks and then come and tell me. तू हे 2 हप्ते म्हणसर कर मागीर येवन म्हाका Every day you सांग. are coming on the bike, no? You tell me what happened. सदांय तू म्हज्या फाटल्यान येता आनी ताचे उपरांत म्हाका तूं कितें जालें म्हणून म्हाका सांग. He said, those dogs went and brought more friends, brother. आता ते पेट्यांनी खाले गेले वचून आनी जायते दुसऱ्या पेट्यांक आपण हाडले. Are now I have to use 3-4 packets to feed them. आता म्हाका 3-4 पॅकेट दिचे पडटा दिसाक. I asked him, are you getting discouraged? आता हेतून तुका निराश काय जाले की. No, even if I am preaching for half an hour, they are all sitting and listening to me. पूण अर्धो घंटो दिल्यार ते बोरेकन बसून आयकतात. So I said, practice it. हे कंटिन्यू प्रॅक्टिस कर. This boy had one more mistake. ताणे पूण एक मिस्टेक केल्या त्या चेड्यान. He wants to go everywhere and preach now. ताणे काय लागले असल्याकडे हर एक कडे वचून शिकवण दिवंक सुरू केलें. So he'll go to somebody's house. खंय घरा गेलो.
There everybody knows, no, he's a drug addict. Everybody knows. तो हरिएकला ಗೊತ್ತಾ तो ड्रग्संच असलो व्यक्ती म्हणून हरिएकला कळीत असा So when he goes to somebody's house to preach, will they hear him? केदाळा तो वसून यार घरा वसून देवाचे उतार दिताना ऐकूंक तयार असतात Everybody knows. ते कित्याक त्याच्याविषयी But कळीत ये असता दरवाजा बेल मार के घुस के बड़ा क्या आता है? पण जाल्यार तो फोर्सान बेल मारन ते वसून शिकोवन फाटी येतालो. So he told me, brother, now I stopped preaching to the dogs, now I'm preaching to real people in their houses. आता त्या हांवें आतां काले गेला पेट्यांक शिकोवन जे रावयला आतां सीधा घरा वचून हांव स्वताची शिकोवन दिवन आसा. So I told, don't do that here. हांवें सांगलें तशें करी नाका. In your colony there is paper wala, bhaji wala, dabba batli wala, all these people know. You teach to them, no? तू तशें करिना ताच्या बदलाक तुज्या कॉलनींत पेपरवाला आसा डब्बावाला आसा दूधवाला. दूधवाला आसा You catch them. तू तांकां सांग. So he started doing that also. ताणें काय लागलें तेही करूंक सुरू बोला, केलें. मस्त हो रहा है, वो लोग का भी अच्छा हो रहा है. तो मागीर म्हणालो थंय भारी ताणें आयकून तांचे तेही बरेपण पळोवन आसा हांव. One day, एक दीस the core team असतं ना, core की CORE core team. सिंगिंग कोर Choir नाही, core. हे मागण्याचे समय. मागण्याची एक कोर टीम असता. असं नाही. वय वय कोर. So he got a news that there is some meeting among the core team. ते एक मागण्याच्या पंगडांत एक मागण्याची जमत आसली. ये तो बेशरम है. ये तो बेशरम आहे ताका बेशरम मीन्स इन तो इनोसेंट लज माडो सॉरी लज माडो बेशरम आहे He is uninvited. ताका आपोवणे नासले. वो घुस गया अंदर. तो काले गेलो रिगलो And he started praying in tongues with them. ताणे काले गेले तांच्या सांगाता मेळोन ठंगसर मागूंक सुरू केले. That prayer group leader said, त्या प्रेयर ग्रुपाच्या लिडरान सांगले. that lady said, त्या बायल मनशान सांगले God is telling me देव म्हाका सांगून आसा to tell you, तुका सांगूंक you should stop doing all those activities that you're doing. तू कितें पुरा करनासाय ह्या गड्येतून तूं रवयचें म्हूण. God never called you for preaching. तुका देवान देवाचे उतार प्रगट करूंक आपणे दिवना. So you must stop. त्या देखून तुवें रवयचें घडये. He looked at her ताणें तिका पळयलें and said to her, आनी सांगूंक सुरू केलें. सांगलें how come my God and your God is different? कसो म्हजो देव आनी तुजो देव काले व्यत्यास डिफरंट काले आसा. So she looked at her. She looked at him. तिणें ताका पळयलें. शी लुक्ड पळयलें. So he said, your God and my God is changed. Why don't you change your God and come to my God? कित्याक म्हजो देव आनी तुजो देव व्यत्यास आसा. कित्याक तुवें तुज्या देवाक चेंज करून म्हज्या देवा लागीं येवन वचो. Because your God is telling you like this. तुजो My दे- God is telling me like this. तुजो देव तुका अशें चिन्नांनी सांगता पूण म्हजो देव म्हाका उतरां मारिफात सांगता. Every day when he used to sit on the bike, केदाळाय म्हज्या फाटल्यान तो बायकार he बसून used to आसतलो. take a last train at 1:30 from Daisar to Naigaon. तो लास्ट ट्रेन जातलो 1:30 वरांचे कितले खंय जावन From Daisar to दायसर टू Naigaon. नायगांव म्हणसर Local train. लोकल 1:30 का ट्रेन. train. From 12 o'clock to 1:30, I used to sit at the railway station and teach him different things. जायत किधर? रेल्वे Railway station. रेल्वे स्टेशन 12 वर्सां जायते संगती हांव ताका शिकयतालो. Our time no, night time all beer bar वाली डांसर लोग आता था रात को ट्रेन में जाने के लिए. त्यावेळी- Are you understanding? जो बम्बई में है उसको मालूम पड़ेगा. So I used to say, देख ये लोग जब जा रहा ना, इनके लिए प्रे करना है. राती टायमार तुमकां गोत्ता बॉम्बे पुरा ते बियर डान्स करतली पुरो येताली. हांवें ताका सांगलें हेंचे पसून आमी मागोवंक आसा. So every night we are there. त्या देखून हरी एक राती आमी ते आसतले हांव. So he told her, तिणें सांगलें एका how come your God is different from my God? कितें कसो म्हजो देव आनी तुजो देवा मदें डिफरंट काले आसा. कसो चेंज जावंक साध्य Do you आसा. want to know? तुका कळीत जावंक जाय. I'm asking you all. तुमकां कळीत जावंक जाय. Let's just open the Bible to Ephesians. एफिशियन. Is it interesting? इज इट इंटरेस्टिंग. दुसऱ्यांची स्टोरी ऐकून भारी मजा येतात. दुसऱ्यांची स्टोरी ऐकूंक बारी पण मजा दुसऱ्यांची जाता. स्टोरी ऐकून शिकून की भारी मजा येतात. पूण दुसऱ्यांची ऐकून शिकोवंक बरी बरें जाता. एफिशियन. अच्छा एफिशियन मला लागलं बाईले फोन करतो. एफिशियन Ephesians 1:3. 1:3. असिलो जावं देव आमच्या अरे, सुम्या give her the mic, give her the mic. Let her read in Konkani.
Let's see. हर्सिलो जाऊन देव Yes, everybody said. हर्सिलो जावं देव आमच्या सोम्या जिजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या सोम्या जिजू क्रिस्ताचो बाप कोणाचा बाप? सोम्या जिजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ताचो वे आमकां आसा त्या ए, एकवटा तो इतने फास्ट रीड करने का माना का स्लो क्री- स्लो रीड कर प्लीज मुझे अंदर जाने के पहले ही ऊपर से आता है. क्रिस्ताचो वे तुम थॉमसन लिली बसन बॉलिंग करना का इले बेदी बसन स्पिन हाँ स्लो स्लो हाँ पढ़ते क्रिस्ताचो वे आवाज स्लो करना का स्पीड स्लो कर क्रिस्ताचो वे क्रिस्ताचो वे आमकां आसा हर्सिलो जाऊन देव हर्सिलो स्टार्ट जावन I'm sorry because I disturbed your speed. No. But please read it slowly, please. हर्सिलो जाऊन देव हर्सिलो जावं देव आमच्या सोम्या जिजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या सोम्या जिजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ताचो वे आमकां आसा त्या क्रिस्ताचो वे आमकां आसा त्या एकवटान एकवटांत सर्गींची सर सर्गींची सर सरकेची सर सर सरकेची सर सर्गींची सर ऑल all आत्मिक देणी आत्मिक देणी आमचे वयर वतून आमचे वयर वतो न्हू आमचेर वतून वतो न्हू ताणे आमकां ताणे आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात आशिर्वादांनी भरल्यात all blessings या दिला या दितोलो. ना दिला ऑलरेडी दिवन जाला So that I preached to him the previous night. त्या हे विशयांत हांवें ताका पयल्या राती शिकयलें So he said to her, ताणें त्या स्त्रियेक सांगलें how come your God and my God is different? म्हजो देव आनी तुजो देव कसो डिफरंट जावंक साध्य आसा मुझो देव सांगता he has given me all spiritual blessing. म्हजो देव सांगता सर आत्मीक बेसावांनी म्हाका भरला म्हणून दितोलो ने दिला दिला म्हणून क्रिस्ता सोवे क्रिस्त सवे including preaching, इन्क्लुडींग तांदूं शिकोवन दिवचे आयले including healing, इन्क्लुडींग भलायकी दिवचे आयले including deliverance. हरी एक डिझायन करचे स्पिरिट आत्म्याचे आयले विविध आत्मे Can you परकोचे explain? It is given there, everybody except me. ते कितें बरें येयला ते हरी एकले एक्सेप्ट काडूंक तयार आसात No. Can you tell me that this God has given to everybody, you also, but has not given to me? सर हे देव सगळ्यांक दिल्लोलो तो देव तुका दिनासतना रवात म्हाका दिनासतना रवात हे देणे सगळ्यांक दिल्लोलो देव देणे या देवान सगळ्यांक दिला की ना दिला माका सोडला. म्हाका सोडला गे You do one thing, you change your God. एक काम कर तू तुझ्या देवाक बदल Because what you said is not from God, it's from the pits of hell. Even if you are a leader, I don't accept it. कित्याक तू हे सांगून आसाय देवात हांव न्ही हे सैताना जावन सैतानाच्या मुळात हांव तू सांगून आसाय त्या देखून हांव तुवें सांगचें आयकोंक हांव तयार ना Can the leader now argue? त्या वेळार तो लिडर आर्ग्यू करूंक साध्य आसा When somebody comes to talk to me, I open the Bible and say, this is my biodata. कोणी म्हणी म्हजे लागीं आर्ग्यू करूंक आयल्यार हांव काले करता बायबल काडून हे हांव हेच्या विशयान सांगता I believe this. हांव हे सत मानता If you don't believe, that's your problem, not mine. तर हे तू सत मान तुझे प्रॉब्लेम म्हजे न्ही ही किती थंड झाली तुमका गुड न्यूज दिला की बॅड न्यूज दिला तुमकां गुड न्यूज मेळ्ळे की बॅड न्यूज मेळ्ळे मागीर थंड किती झाली थंड म्हळ्यार भूक लागता हा भूक लागल्या नो टेल मी काल सांगले न्ही भूक लागली आसतली अरे खाली 2 जाऊन 20 मिनिटं झाली 4 वरा उलयला सही हालेलुया हालेलुया काल शिकली गेली ना काय म्हणी आमी शिकल्या गी अशें करून करून 27 इयर्स झाली अशें कर्ण कर्ण 27 इयर्स जाली प्रेज गॉड प्रेज गॉड Okay, just put the slide. We'll look one or two slides more. Hey, how many slides are there? 40? Huh? How many slides are there? 5 50 slides are there. 15. We finished only 3. प्रेज गॉड So this we finished. So now will you hear religion sound?
आता तुम्ही धार्मिक असो रिलिजियस आवाज ऐकून असात की Again, that religion is not priests and nuns. नहीं तो मेरे नाम पे बिल फाड़ेगा तुम लोग. एक उडास रिलिजन म्हणताना या धार्मिक भावा बहिणी विषयांत नाही I even acted for you आम्ही त्या देखून तुमच्या बसवतो ऍक्टिंग केले so that you understand. कित्याक तुमका समजोनचे बसवतो Every sound अरी एक आवाज carries a spirit. ताचे ते भितर एक आत्मा असा. Now that prayer group leader, what did she do? त्या प्रेयर ग्रुपाच्या लेडीन किती केले You are not selected. तू सिलेक्ट जाऊ If नाही we had no word of God, जर तर ते देवाचे उतार नसले तर ये तो गया. तो गेलो. Sometimes people come and say, "Maka काल सोपान आइले." जायते जण येऊन म्हाका थोड्या पटी सांगतात म्हाका काल सोपान पडले. I want to tell you about you. हांव तुझ्या त्या विशयान सांगता I don't want to listen what your sopan came to you हांव तुझे सोपान काल सांगता ते हांव सांगेना because I don't know whether it came from Holy Spirit or from the devil because Kita- both of them can give you dream. कित्याक सोपान ते पवित्र आत्मे जावन आयला की सैतान म्हाका कळीत ना. But if you say that sound will go into my ears, केदाळा तू सांगताय ते म्हज्या काना भितर वेता. I am not interested in your vision, your dream. Keep it to you. तुझे दर्शन स्वप्ना विशयान म्हाका इंटरेस्ट ना. Till today, I have never got a vision. म्हाका येदोळ मसर खंयचे दर्शन I also asked Lord, ये सबको पिक्चर दिखता है, मेरे को क्यों नहीं दिखता है? हांवें एक पटी देवा लागीं सकटांक दर्शन मेळटा कित्याक म्हाका मेळना. He said, I gave you another gift. No, you take a word and make your own vision, make your own dream, make your own this. Because I have already explained to you the word of God. देवान म्हाका सांगलें ये हांवें कितें बरयलां ते काणगे वास त्या प्रमाणे दर्शन कर विजन कर तुका जाय जाल्ल्या And प्रमाणे. by doing that, I have seen so many things happening. ते करल्या उपरांत हांवें म्हज्या जिवितांत जायते हांवें पळयलां. So why do you want to come and tell me what dream you got? I have also got dreams about what the Bible says. I am depending on this. I don't want your dream. कित्याक तुम्ही तुमचे स्वप्न येवन म्हजे लागीं सांगतात म्हजे लागीं स्वप्न आसात कितें देवाचे उतर प्रमाणे काले आसा ते. Because what you got is your first hand. What I got is this my first hand. की Why should I take second hand? तुमको कि- second hand अच्छा लगता है कि first hand अच्छा लगता है? फिर क्यों लाइन में खड़ा रहते हैं? क्या विजन है? कित्याक तुम्ही काले ऐकाला तुमचे फर्स्ट स्टँड जावन आसा कितें म्हाका मेळ्ळां म्हाका ह्या पवित्र पुस्तकांत ते म्हाका फर्स्ट स्टँड जावन आसा तातूंत हांवें तुम्ही सांगले म्हाका आयकोवची गरज ना कित्याक देवाचे उतार कितें सांगता. ये ऐसा रहेगा तो पॉज होता है, हाँ? ऐसा होएगा तो बोलते हैं. Praise God. Hallelujah. हालेलुया. Every sound carries a spirit. रे उडास दोरा हर एक आवाजा फाटल्यान एक आत्मो आसा. Every sound teleports a spirit, means it opens the spiritual realm. Ari- There is an ascension of your spirit that goes into the spiritual realm and brings those forces from heavenlies to manifestation. हर एक आवाज खाले करता आत्मिक लोकांक आत्मिक संसाराक वचून कितें ते आसा ते आमच्या वस्तू हाडून येता. Every sound gives an atmosphere for manifestation of spirits. हर एक आवाज असा करता ते सुटका या मॅनिफेस्टेशन करची सकत त्या आवाजाक आसा. Those who are on YouTube, कोण युट्यूबार आयकोन आसा who are listening to me, कोण म्हाका आयकोन आसा go to HIJCM. तुम्ही Goa. तुम्ही वसा HIJCM.Goa. Okay, there is teaching on roaring. थंय रोरिंग विशयांत शिकोण आसा Listen to it. ते गरजने शिकोण आसा ते ऐका. When they are roaring, केदाळा ते गरजने घालतात you also start roaring. तुम्ही गरजने करून सुरू करा. Every sound coming out of your mouth एरी एक आवाज तुमच्या तोंडातल्यान भायर येता gives an atmosphere तो एक वातावरण सृष्टी करता for manifestation of spirits. कित्याक हर एक आत्म्याची सुटका ते पळोवंक मेळटा. If you are thinking about the Holy Spirit and the scriptures and you're roaring, केदाळा तू देवाचे उतार आणि पवित्र आत्म्या विशयांत आलोचन करताय the manifestation will come from the kingdom of केदाळा तू God. रोरिंग करताना गरजने घालताना सर्गीत जावन मॅनिफेस्टेशन जावचे There पळयताय. is always a crying. ते रियेकडे एक रडणे आसा. Some cry because of pain and sorrow and sickness and disease. अरे एका तरेचे रडणे आसा ते दुःख मरण समस्याची आसा. Some of them are crying in the Holy Spirit with joy. थोडे आम्ही रडटा संतोषान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बरोवन. But every sound carries different sound with different spirits. कित्याक हर एक त्या आवाजाक साऊंडाक डिफरंट आत्मे स्पिरिट आसात तुम्ही उसारच्या आवाजाक. And the manifestation is different. ते मॅनिफेस्टेशन ताचे विविध जावन आसात वेगवेगळे जावन आसात. Do you understand? आता तुमकां समजले. 5 minutes more, 5 minutes. 5 मिनिटां मात. 2:30 guarantee. 2:30. 26 झाले 4 मिनिट. जरा स्लाइड चेंज कर.
Ah, thank you. Now, here is a situation. हांगा एक सिच्युएशन अशी आसा In 1 Samuel 16, 1 Samuel 16 there is an evil spirit that has come on Saul. एक वाईट आत्मो साऊलाचेर येतालो. Many people will say, it is, just put a scripture please. 1 Samuel 16:23. You can go home and read that chapter, okay? 1 Samuel 16:23. 23 સરેસ્પરન ડડલો ઓત્મો Sureswaran. दडलेलो आत्मो तो सुरेश्वर आत्मो धट्टा है, white आत्मो. વાઈટ હસો ને तो white ना, अंगा सीधा परेला, evil spirit. अंगा परेला. હંગા ના when the evil spirit from God. तर देव तू evil spirit धट्टा. तर देव खोटो आत्मो धाडटा. परेला ने. And it came to pass when the evil spirit from God was upon Saul. ते उतरांत बरयला मो. Sorry? What evil spirit? No, look there. When the evil spirit from God, not with God. तो वाईट स्पिरिट देवातावन સરેસ્પરન ડડલો તો સાવલાચેર येताना हांगा कोण निर्दिष्ट वाजयतेलो ते सगळे राईट असा पण ते काय बरेला इवल स्पिरिट फ्रॉम गॉड. यस हा इंग्लिशान बरेला. होय. That- दुष्ट आत्मा म्हाका सोडून वेते ताका सोडून वेतेलो तर देव वाईट आत्मा धाडटा. ना Then why is it given evil spirit from God? कित्याक ते अशें बरयला फ्रॉम पळय झाले ने सैतान सांग उरलोवच्या पयलीं हांवच उलयतां. You read it in English. What do you read? झाले की ना? What does that scripture say? Spirit from God. So God is sending evil spirit. Now, you should read the background of that. हे समजा जाल्यार ताचे मुखले फाटले तुमी पळोवंक आसा. God had anointed Saul with Holy Spirit, देवान सौलाक पवित्र आत्म्याच्या मुखांतर अभिषेक केले. and he is supposed to use the Holy Spirit to fight against the enemy of Israel. त्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन इस्रायलाक कसो झुजोवंक ताका धाडले. But on the 12th, 13th chapter, Saul is all the time disobeying and there is no repentance. 12-13 चॅप्टर पळोवंक गेल्यार तो हर एक वाटेनी देवाक अविधेय जावन गेलो. God loves Saul देवान सौलाचो मोग केलो. and he wants him to change. ताका परिवर्तन दिवंक देव आशेतालो. Are you understanding? आता समजता. So God loves Saul and he wants him to change, देवान सौलाचो मोग केलो आनी तो फाटी येवंक देव आशेतालो. but he is not ready to change. पूण तो फाटी येवंक तयार नासलो. So God took his Holy Spirit away from him. त्या देखून देवान ताका दिल्लो तसो आत्मो काडलो. When the Spirit of God is gone, केदाळा देवाचो आत्मो ताच्यातून भायर गेलो. His Spirit comes. खंयचो स्पिरीट भायर येता. Now, God has permitted this evil spirit to come. देवान ताका परमिशन दिल्ले वायट आत्मो येवंक. Permit by removing the Holy Spirit. कित्याक पवित्र तसो स्वतःचो आत्मो काडल्या वरवीं For what? कित्याक बसत. When did the prodigal son come back? केदाळा वेचीक पूत फाटी आयलो. When he was in trouble. तो समस्यार पडल्या वेळार. At that time he remembered his father's house. केदाळा ताका उडास आयलो ताच्या बापायच्या घराचो. Why did trouble come into your life, Gauri? तुज्या जिवितांत कित्याक समस्या आयले. It was because you did not know. Because you come from a different religion. तिका कळीत नाटले ते. But did God have a plan for you? But at that time, did you think? So your uncle, who is a Christian, he gave you the CD. Before this also he spoke to you about Jesus. Would you believe? Hey! तू खंयच्या रिलिजनान आयली. दुसऱ्या रिलिजनान वय की तुका कळीत आसलें की देवाच्या मनांत असले एजन आसली म्हणून. केल्या अंकला मरिफा तुका सीडी मेळ्ळी. ताच्या मरिफा तुज्या जिवितांत कितें जालें. You started listening. तुवें आयकूंक सुरू केलें. Now, when you started listening, was a sound coming from the CD into your ears? केदाळा तुवें आयकूंक सुरू केलें. त्या सीडी जावन तुका एक आवाज आयकतलो तुज्या कानांत. Correct? वय गे. Now what is David doing? David also took a harp.
to make some sound. डेव्हिडान खाले गेले एक सितार घेतले त्याने खाले गेले आवाज असे केले Now, was David anointed by God? दाविदा की देवान अभिषेक केलो की Now, does God want David to be introduced to Saul? दाविदाक सौला मुखाराडून को देवान प्लॅन केले की So, the evil spirit came वाईट आत्मा असं आयलो because of Saul's disobedience. कित्याक ताच्या अविधेयपणाक लागून But God did not abandon Saul. पूण देवान सौलाक सांडूना He had love to save Saul. ताने तसो मोगा मरिफा ताका राखोंक प्रयत्न केले So now David comes with a harp ताने ताय देखून दावीद सितार घेऊन आयलो and is worshipping God with some sound. तो देवाची स्तुती अर्घा दितालो सॉंग सांगून कंदारा सांगून Now, did that sound change the atmosphere? तो साऊंड तो आवाज ते असली परिस्थिती बदलूंक Now, लागलो की is David praying to God to take the evil spirit, or the sound is taking the spirit of evil spirit out? दाविदान थंय Just see. मागणे केले की तो किती तांदो सितारा दावनातलो आवाज थंय परिस्थिती बदलूंक लागली Tell me, talk to me. Look. Everybody look and see. He only made a sound. ताने खाली फकत आवाज केलो Was David a worshipper of God? तो देवाचं आराधन करतलो की दावीद So even fingers that make some sound, has it got power to knock the devil out? आमच्या या बोटाक ताच्या सकत असली की त्या आवाजावरवी सैतानाक नाश करची Even though I don't have a music ministry, but I have a computer that can play music the way I want. म्हाका म्युझिक मिनिस्ट्री ना जाल्यार त्या कंप्युटर मुखांत ते म्युझिक वाजोवंक म्हाका साध्य जाता की So when my fingers are playing on that DJ, is the sound coming out? म्हणजे फिंगर्स ते डीजेच्या वयर कळटाना तांतून एक आवाज भायर येता की So whatever atmosphere is there, can I change the atmosphere with that? खंयचीय वातावरण आसून दी ताच्या मरिफा ते परिस्थिती हांव बदलूंक जाता की When I understand this, केदळा हे म्हाका समजले and you are singing words, केदळा हांव वर्ड्स you गायता all are singing the words, आमी ते उतार आमी गायता and I am roaring quietly. हांव वगत रावन रोरिंग करता Can the evil spirit inside, जो छुपा हुआ है, can I pull him out and terminate him? आमच्या भितर लिपून रावलेल्या वाईट शक्तीक ते जावंक जाता की तो भायर नासतना रवात की तो अभी घर में घुस के मार सकता है? तर आमी ते भितर गोवन ताका मारूंक शकता की All these years we did not know. कित्याक इतले दीस आमकां हेच्या विशयान कळीत नासले He was hammering us. तो आमकां मारतालो Now you are understanding. आतां तुमकां समजुनी मेळ्ळी And now you are saying, I will go home and do this. आतां हांव काले करता घरा वचून काले शिकयला हांव ते करता And I will try this. आनी हांव ते ट्राय करता You do the trial. तूं ट्रायल ट्राय You will कर surely see the तूं manifestation. खंडी जावन महिमा देवाची पळयता थंय Because it's the application. It's a spiritual law. ते एक नियम जावन आसा आत्मीक संसाराचे नियम जावन आसा Are you following? हे तुमकां स्लाइड समजता लगा हो गया. अरे बाप रे 5 मिनट ज्यादा हो गए. जल्दी स्लाइड लगा. I will finish this slide and we'll finish. One day, एक दीस hey, just change. I think she also wants a lunch. One day, the first king of Israel was tormented by evil spirits. एक दीस इस्रायलाचो रायाक वायट स्पिरीट कश्ट येतालो And it was through, त्या come on, and it was through, साउंड and it was through डेविड साउंड that David created. त्या दाविदान कितलो आवाज भायर केलो त्या आवाजा मरिफात सौला ते आत्म्याक इरिटेशन जाताले And that is how it's the devil cannot resist this sound. सैतानाक वो आवाज रेसिस्ट करूंक जायना कंट्रोल करूंक जायना But it has to subject to this sound. या आवाजाक ताणे खालतीमान घालिजेस And that's how you bring it out and destroy it. तो साउंड असून काले करता ताका भायर आण ताका नाश करता यार मैं ये लोग को गुड न्यूज़ देता है, ये लोग सब सीरियस क्यों है लॉर्ड? अच्छा एक मिनट. Who is in authority? Holy Spirit is in authority or the evil spirit is in authority? कोणाक अधिकार आसा पवित्र आत्म्याक की वायट आत्म्याक Now is David anointed by the Holy Spirit? दाविदाक पवित्र आत्म्या शक्तीन अभिषेक केल्लो की Now is it given that he was singing there? तो ते गायना करतलो की Or was he playing the harp? तो सितार Now in that खेळटालो harp was he worshipping God?
तो सितारा खेळून देवाक स्तुती करतलो की Did that sound torture and torment the spirit? तो आवाज त्या वाईट शक्तीक टॉर्मेंट करतलो की Was Saul refreshed? तर तातून Just सौलाक समाधान मेळटले की just put that scripture again. I know I'm troubling you, but you better put it. So Saul was refreshed सौला केदळा समाधान शांती मेळटले when David played. केदळा डेविड सितार खेळटालो And with that sound, was Saul feeling well? त्या आवाजावरवी सौलाक समाधान पडटले And what happened to the evil spirit? तेदळा वाईट शक्तीक स्पिरिटा कितें जातले ताका सोडून वयतलो. So now tell me, is praying very difficult? तर मागणे करचे बारीक कष्ट की To be free from any addiction is difficult. तर अरे का वाईट सवय जावन भायर येवचे सुलभ की Is it difficult? इज कष्ट आसा की When you understand the principles केदळा तुमकां ही सिस्टम नियम कळटात and you apply those principles, केदळा की ते तो आमच्या जिवितांत कार्य रूपाक घालता you हूं will enjoy the praise and worship. क्योंकि बोलता है अभी तो अपन वॉर करेगा, इतना टाइम से बहुत मार खाया, अभी अपना टाइम है, अभी प्रभु ने हमको सिखाया, अभी छोड़ेगा नहीं, धूम धूम के पटक पटक के धो डालूंगा. आता तुमकां वर्शिप करताना तुम्ही इतले क्या बोलता है खुशाल सेंड्रा? काय संतोषानं तुम्ही ओ, ओ, नाचतात ओ, म्यूजिक मिनिस्ट्री वाले होते कैसे हंस रही है, सारा दांत इधर इधर तक दांत दिखता है. क्यों दिखता है? बोलते हैं यार अपने को भी नहीं मालूम था, अभी तो घर पे बैठ के मैं चालू कर सकता है. ये एल्ड्रन मेरा ऑर्गन निकल बाहर. उसने पूरा सुना नहीं, वो खाना का सोच रहा है. वो खाना तू सुना क्या मैं सेंड्रा के बारे में क्या बोला? क्या सुना और क्या सुना? म्युझिक वही वही घुमा मत. और क्या बोल सुना? अरे मैं तेरे से शान है, बोल क्या सुना? हाँ अभी कैसा है, पहला क्यों नहीं बोला? अभी घर में जाके स्टार्ट करने को बोला फिर मिनिस्ट्री रोज कर दिया है. You worship. But did you know all this is happening behind the scene? तू कळत असले की हे पुरा असे पुरा घडता म्हणण्याच्या पाटल्यानं अभी ऑल्ड्रेन ने लपड़ा किया तो बोलने का उस तेरे से बात नहीं कर रहा है, ऑर्गन खोला, मशीन गन खोल दिया. आता एल्ट्रीनं काही लपडा गेले ताचे उलूंची गरज ना काले काले गिटार खाले तुझे असा वजन तर काढून ऑर्गन है. ऑर्गन काढून वाजवूंक सुरू कर कशे या अंडरस्टँडिंग वरवी. Now you got machine gun. आता तुमच्या लगी मशीन गन असा Can you do like David did? ते डेव्हिडान केले बरी तुमका करूंक जाता. Might be you don't have musical instrument. मोबाइल है ना, तुमच्या लगी इन्स्ट्रुमेंट म्युझिकल डाउनलोड असते कर ना सकते हैं ना. no. चालू किया ना, with that music in the ears. हो गया चालू. और डिफिकल्ट है क्या? डिफिकल्ट असा की आहे हिम्मत है तो करके देख, धैर्य असल्यावर तुम्ही खरं पळ्या और बाद में आके मेरे को बोल. मागीर मका येऊन सांगा नहीं हुआ गाल मेरा थप्पड़ तुम्हारा. ना ना झाल्यार गाल तुम्हारा थप्पड तुम्हारा गाल मेरा थप्पड तुम्हारा. ये टेंशन पार्टी है यार. Hallelujah. हालेलुया. Did you understand? तुमका समजाले? Now tell me, is it time for us to fear or is it time to use the weapon? आता ओ बियॉन्ड रोसो काळगी किती आमका आथेरा दिला तर उपयोग कसो वेळ अभी ये this tool has been given only to the preacher. ये वेपन ये उपकरण खाली प्रीचिंग करतल्या मात्र दिला की That God has given to all his children. पूर्ण त्याच्या भुरग्यांक देवान सकटांक त्याच्या भुरग्यांक दिला. अभी सब खुल रहा है, माल सब खुल रहा है, आता पुरा सीख रहा है, आता पुरा शिकून बस असा जाके करके आने का है. आता फक्त अभी तुम्ही कोई पूछा तू क्या करता है, मैं खाली करता है या ठोकता है रात दिन, शैतान का भी बैंड बजाता है और प्रभु के साथ अपना रिश्ता और भी मस्त हो रहा है. ए मेलविन सीखा क्या? ए मेलविन सीखा क्या? ये मेरा कजन ब्रदर है. प्रेज गॉड. हम लोग बचपन में सब लफड़ा साथ में करता था. कातरीन भाई के घर का बहुत अंडे चोरी किया है, आजू बाजू का जैकफ्रूट बहुत चोरी किया है. कातरीन भाई नहीं है क्या? अभी नहीं है, लेकिन वो बोलती थी अप्रैल और मई में मेरा मुर्गी लोग अंडा ही नहीं देता है. और उन दिनों में अंडा चोरी करने का और ऐसे ही जाने का अंदर.
लेकिन जब लफड़ा साथ में किया हम लोग ने, लेकिन मैं तो वचन में आया, वो नहीं आया। आज मैं उसको बोला बैठ सुन, सुनने के बाद समझने के बाद तू भी चालू कर दे। अपने पास पहले से गट्स बहुत है, हिम्मत बहुत है। लॉर्ड ने गट्स किसके लिए दिया? उसके राज में वापरने। हम लोग ने किधर वापरा? शैतान के राज में। अपना पार्टनर था ना, अब इसमें भी पार्टनर बनना। मैं तो बहुत कुछ, इसको चांस था पहले भी। ओ कौन सा इन्फेंट जीसस कोई चर्च है ना रास्ते पे, बिकन घटना इधर बैंगलोर, हाँ बिकन घटना, हाँ मेरे को नहीं वाला इन्फेंट बिकन जीसस। घटना। उस दिन मैं प्रीचिंग कर रहा था, ये मेरे को आके बोलता है हाँ, तू ये भी धंधा चालू किया क्या? Praise मैं God. उसको बोला तू बैठ के देख क्या हो रहा है। बैठ के देखा और बोलते हुए बोलता है सब धमा मस्त हो रहा है यार। मैं बोला तेरे को भी करने होता है, लेकिन बाद में ये गुल हो गया। गुल हो गया। उस दिन से आज मिला। Praise God. आज भी प्रभु उसको मौका दे रहा है, आज भी प्रभु इसको मौका दे रहा है। प्रभु सबको मौका दे रहा है। जिसने पश्चाताप किया और विश्वास से अपनाया उसका जिंदगी बन गया सरस। नहीं तो एक दिन आएगा कब्र में जाएगा, उधर लिखेगा RIP, रेस्ट इन पीस, RIP। कौन बोला तेरे को रेस्ट इन पीस? इसको रेस्ट मिलेगा? लफड़ा करने वाले को रेस्ट मिलेगा? उसको बोलते हैं रिटर्न इफ पॉसिबल। रिटर्न इफ पॉसिबल। एक ही बार चांस है, एक ही एक बार बार गया रिटर्न नहीं आता है, गया हमेशा के लिए। मैं तेरे को इधर तो दोस्ती था, उधर दोस्ती नहीं रहेगा, मैं तेरे को देखेगा नहीं। तू कोई दूसरे जगह पे, मैं कोई दूसरे जगह पे। इसका मत सुनना रेस्ट इन पीस, रिटर्न इफ पॉसिबल। दूसरे बार रिटर्न नहीं है। क्या मालूम आज ही अपना विकेट जा सकता है। गारंटी है, गारंटी है। रेडी रहना है। कब बुलावा आएगा मालूम नहीं, लेकिन जब आएगा रेडी होना है। Praise God. मस्त ले लिया मैं। बहुत लंबा हो गया ना, चल। फादर वी थैंक यू, वी प्रेज यू फॉर ऑल दिस ब्युटिफुल मेसेजेस लॉर्ड। मगाळा बापा आम्ही तुका अर्घ दिता आईच्या दिसा जायती वरती बरी बरी संदेश लॉर्ड ऑल दिस मेसेजेस आर चॅलेंजिंग अस टू चेंज आवर थिंकिंग। ये हर एक तुवे दिल्लो संदेश आमचे चॅलेंज जावन आसा, आमच्या मनाचे चिंता बदलून लॉर्ड आवर बिगेस्ट एनिमीज आर ओल्ड कार्नल थिंकिंग। आमचे ओडलो दुश्मन जावन आसा, आमचे पहिलेचे चिंता जावन None आसा। of our enemies are outside, but our enemies are inside our own thinking, our own self. आमचो दुश्मन भायर ना, आमच्या भितर जावन आसा, ते जावन आसा आमचे पोरणे चिंता आपू। Oh Lord, you have said तू जेव्हा जिजो तुवे म्हणलाय that the Spirit of God and the carnal spirit are always contradicting to each other. They are enemies. देवाचो आत्मो आणि आमचे कार्नल माइंड एकामेका विरोध जावन आसात। Lord, help us to understand this truth. त्या देखून म्हाका हे कुमो कर हे सत जाणा जावंको। We thank you, we praise you, Lord. आम्ही तुका अर्घ दिता, तुझी स्तुती Thank you for करता। all the examples that you are giving us and making this preaching very, very easy to understand. तुवें आमकां जायते उदाहरणां मुखांतर हे टीचिंग सोंपेपणी समजूंक आमकां कुमो केल्ल्या And बसलो। Lord, as today we go deeper and deeper, and when we start roaring, केदाळा आम्ही याच्या विशयान चड आनी गुंड गुंड वचून आम्ही गरजणे करूंक सुरू करता। we thank you for all the manifestation that is going to take place. कितें आनी मुखार कितें जावना, मॅन्युफॅक्चरिंग सुटका जावन आसा, ह्या पासून आमी येदोळूस आमी अर्घ दिता। I thank you, Lord, हांव अर्घ दिता। that those who are watching on online are also believing. कोण पुरो ऑनलायनार पळोवन आसा ते सकड सत मानतात। And Lord, they are taking this challenge of being a believer by being a doer of the word and not just hearers of the word. खाली येत आणि सत म्हणजे मात्र नाही, खाली ऐकूनचे मात्र नाही, ते उतार किती सांगतात ते खर्च व्यक्ती जाऊन असतात। And even if they find difficult to believe, Lord, help them to put it into practice. तांकां पत्योंक ते कस जाल्यार जेजू तू तांकां खुमो कर हे सत म्हणूंक आनी तांचे Oh Holy कार्य Spirit, रुपाक घालूंक। help them to put it into action पवित्र आत्मा तांकां खुमो कर ते कार्य रुपाक घालूंक। and show them your glory, Lord. तुझी महिमा तांकां दाखय, Your glory, तुझी your महिमा, fire, तुझो उजो, your wisdom, तुझी जाणीव, your knowledge, your understanding, तुझे अंडरस्टँड, your counsel, तुझे काउन्सल, your strength and mind, तुझी सकत आणि पदवी, your fear, O Lord, तुझी भिरांत स्वामी, your holiness, O Lord. तुझे पवित्रपण देवा, That
the relationship between us becomes very, very close and intimate. आमच्या मध्ये असलो आणखी तो संबंध आणखी जोर एका आणखी बळादीक जाऊन दी And I thank you, Lord. त्या पुस्तकात तुका अर्गां दिता I preached your word, हांवें तुझे उतार प्रगट केला and you are confirming the word with accompanying signs and हांवें wonders. कितें शिकयला तें तूं रुता करसो जावन आसाय सायन्स एंड वंडर्स मुखांतर Because you are with us. तू कित्याक तू म्हजे सांगात आसाय You will never leave us nor forsake us. तू म्हाका केदेंच साणिनाय Surely, Lord, we live by faith and not by sight. आमी केदारस भावार्थान जियेता न्ही दोळ्याच्या दिश्टीन Lord, help us not to understand this with our own intellect, त्या देखून आमी कितें समजता आमच्या जाणवायेन समजोवचें न्ही but only through your Spirit. बगार तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर And we thank you and praise you त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता तुजी स्तुती करता for giving us the experiencing faith त्या या कितें आमकां अनुभव कसो तो गूढ भावार्थ दिल्ल्या पासो तो in Jesus' name. जेजूच्या नांवान आमेन आमेन So let's feast now with the good food, and then we